तेन्ना आमी सगळ्यांनी मिळून एक योजना काढली की बाबा आमी एक रिप्रेझेंटेशन आमचो मुख्यमंत्री आसा जो भारतीय जनता पार्टीचो RSSचो संघ परिवाराचो तशेंच कट्टर हिंदूवादी आसा। आमकां दिसलें की बाबा हो मनीस आमचे घराणें आयकतलो, आमच्या लोकांचें जे श्रद्धास्थान आसा कांप्रेश्वर देवस्थान ते वाचोवपाक आमचे बरोबर रावतलो, आमचे जे कितें सांगणें आसा मागणें आसा ते नीटपणान आयकतलो। म्हणून आमी जवळ जवळ 1000-1500 लोकांचे हांगा सिग्नेचरी घेतल्यो, सही घेतल्यो आणि एक मेमोरेंडम आमच्या मुख्यमंत्री माननीय प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका व्हरून दिलें आनी सांगलें की बाबा रे हें आमचें श्रद्धास्थान आसा। कितलींशींच वर्सां जालीं पिळग्यो जाल्यो हें देवस्थान हांगा अबादीत आसा। ह्या देवस्थानाक खुबशें म्हत्व आसा। हे जागेकार आसा, हो हांगचो वांटेकार आसा, हांगचो हो जागेकार आसा, ताका सांबाळप, ताचें रक्षण करप आनी आमची जी धार्मीक भावना आसा, आमची आस्था आसा ती आमी सांबाळपाक जाय अशें म्हूण मोठें ताका एक निवेदन दिलें आनी निवेदनाक ताणें तें पळयलें आनी सांगपाक लागलो की आपूण हांगा येवन तपासणी करता, इन्स्पेक्शन करता आनी ताजे नंतर कितेंय पर्याय आसा तो आमी सोडून काडया अशें करून ह्या मनशान आमकां प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत CMन आमकां आश्वासन दिलें। ताजेर आमी ओगी रावले आनी आमकांय दिसलें की बाबा प्रमोद सावंत हो भारतीय जनता पार्टीचो आसा, कार्तिक कुंडयकर आमचो कुंडयकर होय एक ZP आसा भारतीय जनता पार्टीचो, खंय तरी आमचें सांगणें तो आयकतलो, खंय तरी आमकां तो पावतलो। जे भावीक आसात जे श्रद्धास्थान हें जें आसा ते श्रद्धास्थानाक वाचोवपाक फाटापिटा करतलो, पूण ताजो आवाज आमी तितलो तेंप रावले, पूण तो आमचो ताजो जो पॉझिटीव आवाज आशिल्लो की बाबा हांव देवस्थान हें सांबाळपाक हांगा मुखार येतलो, ताजो आवाज आमकां येवना। ताजे नंतर आमी हांगा एक घराणें घातलें आनी घराण्याच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळे आख्खे जे कोण आसात, जे हिंदू प्रेमी आसात, पण आमचे पर्यावरणवादी आसात, जे एनवायरमेंटिस्ट आसात, जांकां ह्या झाडाचे पेडाचे आमच्या गोंयच्या स्वाभिमानाचो खरोच मोग आसा, त्या लोकांक सगळ्यांक करून आमी घराणें घातलें आनी आमचो रिप्रेझेंटेटीव जो आसा, आमचो MLA आसा, ताका आमी कळवणी केली की बाबा रे अशें अशें आसा, तूं आमकां मदत कर, तूं आमकां पाव, तूं आमकां धांव, कित्याक तूं हांगचो एक प्रतिनिधी, कितेंय जालें जाल्यार तुज्या वऱ्यांत हें पावपाक जाय, तूं हें संकट निवारण करपाक जाय आनी लोकांची जी भावना आसा ती कितें काय म्हणल्यार ताजे विचार करून एक बरो पर्याय लोकां मेरेन तो पावोवपाक जाय। आमी तरी पण रावले ताच्या नंतर आमी निराशा जाले। हे वटेन कितें काय म्हणल्यार चालू केलां सामकें झपाझप कितें काय म्हणल्यार झाडां कापपाक, वड कापपाक, शेवटेन कितें काय म्हणल्यार कॉन्ट्रॅक्टर झपाझप फावंडेशन घालता, पायलिंग घालता, हें पळोवन आमकांय भिरांत दिसली आनी आमी म्हणलें की बाबा कितें करया आतां लास्टाक आमचो अवेतीन बाब आयलो आनी म्हणपाक लागलो बाबा रे आतां हें चड जालां, आमचें सरकार आयकना, लोकल MLA आसा तोय आयकना, कोणी आतां आयकना, सरकाराचे कोणीच कितें म्हणल्यार कानार मनार घेनात, कितें तरी आमी करया, फुडाकार घेवया म्हणून आमी ताजें सांगणें आयकून ग्रीन ब्रिगेड जे आमच्या गोंयच्या पर्यावरणाक लागून, गोंयच्या झाडांक लागून, पेडांक लागून कितें काय म्हणल्यार मुखार सरल्यात वाचोवपाक, ते संघटनेवर आमी एकजूट जाले आनी त्या लोकांनी आमकां सांगलें की बाबा आमी कितें तरी करया आनी म्हणून कांय दिसां पयलीं आमी हांगा एक कॅन्डल यात्रा काडली आनी ताजे बरोबर कितें म्हणल्यार मशाल जागृती अशी आमी करून पॅरलल कितें काय म्हणल्यार ग्रीन ब्रिगेड पर्यावरणवादी आनी आमचे जे भक्तगण आसात त्या लोकां मदीं आमी संवाद साधून एक कितें काय म्हणल्यार आमी हांगा जागृती केली। तरी पण आवाज जायना, तरी पण कांय कोण कानार मनार घेनात, त्या खातीर आमी थारायलें की बाबा कितें तरी करया। हांगचे जे रिप्रेझेंटेटीव आसात, हांगचो CM आसा तो आमचे कानार मनार घेनात, आमी दिल्ली या, आमी नितीन गडकरी जो आसा जो रेल्वे आनी हायवे मिनिस्टर आसा ताका आमचें सांगणें घालया आनी अशें करून आमी जवळ जवळ 15-16 लोक भाऊच्या माध्यमांतल्यान म्हणल्यार भाऊ म्हणल्यार श्रीपाद नायक आयुष मिनिस्टर आसा ताच्या माध्यमांतल्यान आमी कितें काय म्हणल्यार दिल्ली पावले। दिल्ली आमचें व्हडलें स्वागत जालें, भाऊ खूश जालो आमकां पळोवन। भाऊन सांगलें की तुमी भिनाकात, येता दिसा आमी कशें तरी करून आमी नितीन गडकरीक मेळया, ताणें आमकां बरें
बरें केलें कळ्ळें तुका. आमचो मान सन्मान केलो, आमकां रावपाक दिलें, आमकां जेवण खाण दिलें आनी आपलो बाबा एक गोंयकार आयला म्हणून कितें काय म्हणल्यार आमकां बरे भशेन ताणें राखलें. दुसरे दिसा आमी काही लोक 5-6 जाण लोक आनी मिडिया घेवन कितें काय म्हणल्यार नितीन गडकरी साहेबा फुडें गेले. नितीन गडकरी साहेबाचें ऑफीस म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें, थंय व्हडले पहारे करूं, भितरल्यान भायल्यान सेक्युरिटी इतलें करून आमी कितें काय म्हणल्यार आमकां एंट्री मेळ्ळी. आनी एंट्री मेळ्ळी म्हणटकीर आमी पळयलें की बाबा नितीन गडकरी जे साहेब आसात, तांचे कन्सल्टंट आसात, जे ऑफिसर आसात, ते सगळे कितें काय म्हणल्यार आमकां आपोवपाक लागले आनी सांगपाक लागले तुमचो प्रश्न कितें आसा. त्या प्रमाणे आमी तांचे फुड्यान प्रश्न मांडलो आनी सांगलें की बाबा रे हो आमचो जागेकार, आमचो हो खापरेश्वर देवस्थानाचो हो कितें म्हणल्यार अधिपती. हांगा कितलीशींच वर्सां पिळगी जाल्यो, हांगा वडाची पुजा जाता, हांगा नागोबा निवास करता, हांगा कितलेशेच कित्याक म्हणल्यार व आमचे सुकणी पक्षी रेप्टायल्स वेगळे वेगळे तरेचे हांगा कितें काय म्हणल्यार आमचे जनावरां निवास करतात. सगळें सविस्तर सांगलें आनी ताणें आमकां 5 जाणांक भितर आपयले. कन्सल्टंटा कडेन म्हायती घेतली की बाबा कशे तरेन कितें ताणें हो जो वर्ड आसा तो कसो वाचोवपाक जाता. सविस्तर चर्चा केली आनी ताजे नंतर आमकां नितीन गडकरी साहेबान एक आश्वासन दिलें की आपूण सगळे पॉसिबिलिटीज ज्यो पळय आसात त्यो आपूण सगळे कितें विचार करतलो आनी जाता ते तरेन हांव ह्या वर्डाक साकार करतलो. आमी खूश जाले. आमी म्हणलें की बाबा कितें जावं आमचें जें पळय कितें आशिल्लें कश्ट आशिल्लें दिल्ली पर्यंत वचपाचें ताणें तें कितें म्हण आयकून घेतलें आनी आमकां एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स मेळ्ळो. हाजेर आमी खूश जाले. आनी तुमी बातमींतल्यान पळयलें आसतलें की नितीन गडकरी साहेबान आमचें घराणें आयकलें. ताच्या नंतर कितें जालें 2-3 दीस आमकां दिल्लीच्यान हांगा येवपाक लागले. काल आमी पळयलें, काल हांगा मिटींग घेतली आनी म्हणलें की बाबा कितें जालें तें पळोवया तरी, कित्याक तांचे कडेन कांय रिस्पॉन्स मेळना, आमकां कन्सल्टंटा कडेन कांय रिस्पॉन्स मेळना. पूण आमी कन्सल्टंटाक फोन मारलो आनी कन्सल्टंटान आमकां जें पळय सांगलें ताचेर आमकां धक्कोच बसलो. असो धक्को बसलो भावनान भयणानो, आमची पांया कडली जमीन कितें काय म्हणल्यार कितें हाल्ली. आमी सगळेच कितें काय म्हणल्यार सैरभर जाले. कार्तीक बाबा आसा तो कितें काय म्हणल्यार सामको आबूज असो जालो. म्हणपाक कितें आमी केलें तें कितें काय म्हणल्यार आमी ताजे कडेन सांगणें मारलें, ताजे कडेन पांया कडेन आमी नतमस्तक जाले की बाबा हें बोडगेश्वराचें देवस्थान आसा, जें जाग्याचें देवस्थान आसा, तें देंवचाराचें देवस्थान आसा, तें अबादीत आमी दवरपाक जाय. पूण कांयच ताचो परिणाम जालो ना. कारण कितें जालें, तो कन्सल्टंट आमकां सांगतालो की बाबा आपूण सगळे पॉसिबिलिटीज हें देवस्थान कितें वाचोवपाक आपूण प्रयत्न करतलो, वर्ड वाचोवपाक प्रयत्न करतलो. तेच मनशान आमकां सांगलें की हांगा कितें काय म्हणल्यार व्हडलें कितें फावंडेशन येता, हांगा एक पिलराचें फावंडेशन येता आनी ताका लागून हो वड जो पळय आसा तो नश्ट जातलो, तुमचें देवस्थान तुमचें उरचें ना. त्या खातीर आमकां इतलें वायट दिसलें. आमी म्हणलें आरे बाबा नितीन गडकरी साहेबाच्या ऑफिसांत येदे व्हडले कन्सल्टंट आसात, येदे व्हडले महारथी कितें म्हणल्यार कन्सल्टंट आसात. हांगा थंय तुमी हांव तुमकां सांगता भावनान भयणानो, हांवूय अजाप जालो. थंय आख्ख्या संवसाराचे कन्सल्टंट आशिल्ले, कोरियन आशिल्ले, चायनीज आशिल्ले, आफ्रिकन आशिल्ले, युरोपियन आशिल्ले, सगळे तरेचे कितें काय म्हणल्यार कन्सल्टंट ताच्या ऑफिसांत आशिल्ले. आनी तुमकां सांगता तें ऑफीस जें पळय आसा कन्सल्टंटाचें तें फक्त गोंयचोच विकास पळयना, आख्खे इंडियेचो पळयता. आनी आजचो इंडियेचो जेन्ना विकास ते पळयतात तेन्ना तुमी पळयात जम्मू काश्मीर साकून कन्याकुमारी पर्यंत आमची जी पळय लँड प्रोफायल जी पळय आसा, जे आमचे दोंगर आसात, ज्यो नदी आसात, दर्ये आसात, व्हडले व्हडले कितें काय म्हणल्यार हे आसात, अरण्य आसात, तातूंतल्यान हे सक्षम आसा सगळें करपाक. आनी हे बारीकशें काम जाका फक्त आमी एकूच सांगिल्लें म्हाका कडेन गेल्लें की बाबा रे हो जो वड आसा ते सोडून तुमी कितें काय म्हणल्यार शिफ्ट, ते सोडून कितें म्हणल्यार तुमी शिफ्ट करात, ना जाल्यार मातशें डायवर्ट करात, तेवटेन व्हरात. हें तुमच्यान सादें गोश्ट करपाक जायना. हाजे वयल्यान सिद्ध जालें की आमकां थंय वचून कसलोच मान मेळना, आमच्या उतराक कितें काय म्हणल्यार सन्मान मेळना. भाऊ येदो व्हडलो कितें काय म्हणल्यार आयुश मिनिस्टर ताणें 6 वर्सां 6 खेपे कितें काय म्हणल्यार हांवें निवडणूक लडयली आनी तो कितें म्हणल्यार निवडून आयलो. अशें मनशाचें उतर तुमी भायर उडयतात. त्या खातीर अजून टायम गेलो ना. हांव नितीन गडकरी साहेबाक सांगता, तशें श्रीपाद नायक आमचो श्रीपाद भाऊक सांगता, आमच्या सीएमाक विचारता, सांगता, आमचो लोकल MLA आसा तांकांय सांगता की बाबा रे खापरेश्वर देवस्थानाक तुमी वाटोवपाक कितें काय म्हणल्यार मुखार सरात. येदें व्हडलें देवस्थान, जागृत देवस्थान, जाती इतिहास आसा 300 वर्सां 400 वर्सां पयलींचो. हांगा जागेकार रावतात, आमचे वाड वडील जे पळय आसात आमी बरे आत्मे हांगा रावतात. तांच्या सगळ्यांचो एकूच नमळायेचो तुमकां एक कळकळीची विनंती आसा की बाबा तुमी तुमकां काय तुमची मोलां तुमी वाचयली, तुमचे बिझनस एस्टाब्लिशमेंट वाचयले,
तुमचे दुकानां वाचयली, तुमचे सगळे कितें तुम्ही वाचयले, पण सादे तुम्ही कितें काय प्रयत्न करपाक शकनात ह्या देवस्थानाक वाचोवपाक. आनी ज्या देवस्थानान आमकां खरोखरच आमकां हे येतल्या वतल्या कितें राखण दिली. देव हांगा आसा म्हूण लोक कितें जावं, क्रिस्तांव जावं, मुसलमान जावं, हिंदू जावं, बाकीच्या धर्माचे कोणी जावं, पीक करतात. कित्याक करतात? त्या देवस्थानाक तांकां आदार आसा. फाल्यां समज म्हणून हें देवस्थान समज म्हणून नश्ट जालें जाल्यार कोणाक पीक करतले? असली देवस्थानां नश्ट भरपूर जाल्यात. ताका ती एक भिनवणी आसा, एक भिनवणी आसा सरकारा कडेन आनी खास करून प्रमोद सावंता कडेन. बाबा तूं हिंदू धर्माचे रक्षक म्हणटात तुमी, जाल्यार हें जें पळय वडाचें झाड आसा ताका भरपूर म्हत्व आसा हिंदू धर्माक. तुमकां एकच गजाल सांगता, गौतम बुद्धान आख्ख्या संवसारभर न्ही आख्ख्या वर्ल्डाक कित्याक काय म्हळ्यार पिंपळाची झाडां बसयली. कित्याक बसयली? की पिंपळाची झाडां आसात, वडाची झाडां आसात, ती सगळ्यांक चड सावळी दितात, ऑक्सिजन डबल दितात. थंय कित्याक म्हळ्यार लोक आमचे जाणटे आहा ते डिस्कशन करताले, बरें कितें आसा ते विचार विमर्श करताले. आज तुमी हें सगळें सोडून कित्याक म्हळ्यार पार्लमेंटाक बसतात, विधानसभेक बसतात आनी कसले निर्णय करतात? लोकांच्या विरोधान करतात. जाणा जायत भावना आनी भयणानो, वटवृक्ष जो पळय आसा तो आमकां खरेखरच सद्बुद्धी दिता, आमकां विचार करपाची शक्ती दिता, आमकां बऱ्या वायटाची जाणीव करून दिता. अंतरात्म्यान जे पळय आमचें बरें कितें आसा आमच्या काळजाच्या साणीचेर घासून तो कितें सत्य घडपाचें हें सगळें कितें वैभव ह्या वटवृक्ष आसा. हें कितें काय म्हणल्यार आमच्या झाडाक आसात. अशें फक्त हें झाड न्ही, हें आमचें सदैव कितें काय म्हणल्यार आमचें स्थान आसतलें. भावना आनी भयणानो इतलें हांव तुमकां सांगून तुमकां एक जाणीव करून दिता. आनी म्हाका दिसता तुमकां समक्ष हें जें कितें चल्लां ताजेर एक उजवाड आयलो आसतलो की बाबा हें देवस्थान वाचप कितलें अत्यंत गरजेचें आसा. खुबशे हांगा उलोवपी आसात, गोंयच्या वाठारांतले आयल्यात, म्हजें उलोवप मातशें लांब लचक जालें, पूण हांव ज्या पयलींच्यान लास्ट पर्यंत कितें जालां तें तुमच्या भितर मांडलें. आनी हें सीएमा पर्यंत पावचें अशें आमचें सगळ्यांचें विनवणी आसा. सीएमान कितें काय म्हणल्यार जाय जाल्यार प्रधानमंत्री सुद्दां ते पावोवचे, नरेंद्र मोदीजी पावोवचे, सगळे जे कोण आसात तांचे मंत्री तांकांय पावोवचे आनी तांचे एक प्रेशर बिल्डअप करचो की बाबा रे खापरेश्वराचें देवस्थान खंयचेय परिस्थितीन आमी अबाधित दवरतले आनी ह्या झाडाक कशेंच एक देवस्थानाक धक्को लावपाक दिवपाचें ना. देव बरें कर तुमचे सगळ्यांचे. खापरेश्वर महाराज की जय, खापरेश्वर महाराज की जय, खापरेश्वर महाराज की जय. आता काल ॲक्च्युली आमचो पळय कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट पळय आसलो तो काल फिक्स केलो सॅटर्डे. जेन्ना आमकां बरी खबर मेळ्ळी की ब्रीज रियलायन जातलो, फ्लायओवर रियलायन जातलो, आमी ते कॅन्सल केलो कालचो. मागीर जेन्ना आमी हिंगा मेवले आमी तुमकां प्रेसाक मेसेज धाडली की प्रेस मिटींग आसचें ना म्हणून, गरज ना म्हणून प्रेस मिटींग, कित्याक आमकां दिसलें तो प्रॉब्लम सॉल्व जालो म्हणून. पूण जेन्ना आमी मिटिंगेक बसले तेन्ना आमकां मेसेज येयली की इंजिनियर ऑलरेडी प्लॅन करता काडपाक झाडां. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे कितें, फाल्यां हायकोर्ट हियरींग आहा. हे पळय नो बॅनियन ट्रीज आहा आनी इन्क्लुडींग वन पीपल ट्री तेजी फाल्यां हियरींग आहा. आनी गव्हर्मेंटान सांगलां की एक एजन्सी डॉक्टर ट्री म्हणून आतां खंयचे म्हणटा डॉक्टर ट्री बॉम्बेचे तुमचे तांकां आमी पार्टी केल्या ते केसीन. फाल्यां तांकां कोर्टान येवन तेंचे डिटेल्स घेतले. आतां म्हाका सपनेश कोर्टार मातशें 2 ते 3 मिनट जाय दिसली. खापरेश्वर महाराज की जय, खापरेश्वर महाराज की जय, खापरेश्वर महाराज की जय. कार्तिक बाब, हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की जरी तूं बीजेपीच्या आसपासून जाल्यार तुवें रेडी रावपाक जाय पडटलें. हें देवस्थान आनी वड वाचोवपाक लागून तुजेर केसी घेवपाक. कित्याक सावथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तुलसीदास नायक जो आसा पळय आयज केसी घेतला, पूण तेणी आपल्या तत्वांक फाटीं दवरलें ना आनी त्या तत्वांचेर तो काम करता आनी आयज तो जेलीन वचपाक रेडी जालो. ताका लागून हांव तुका पयलीं शिटकावणी करता. शाबाज रे तुलसीदास. मेन आज येवपाचें हांगासर कारण कित्याक लागून आमी कोट्यांनी पयशे आयज खंय 700 crores फायनलायज केल्ले आसा सावथ गोवाचे खंयचो तरी ब्रीज फ्लायओवर थंयसर कंटिन्यू करपा लागून. आनी आयज इतले कोट्यांनी पयशे तर घालता. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतांनी एक स्टेटमेंट केल्लो, खुबशे जाणांनी आयकला आसतलो, आमी देवळां बांदपा खातीर 20 कोटी दवरला म्हणून. बरोबर काय ना? 20 कोटी तर तुवें देवळां बांदपा खातीर दवरले अशें तुवें सगळ्यांक शिटकावणी केल्ली. असेंब्लीच्या भायर येयल्या उपरांत तुवें आव्हान केल्लें
जाल्यार आज हो पिपळाचो झाड आणि पिपळाच्या पोनाक जो आमच्या शिमेवयलो राखणदार आसा, ह्या राखणदाराक वाचोवपाक तुजे कडेन शक्य जालें ना? जेन्ना खंयचोय प्लॅन जाता नॅशनल लेवलाचेर, नॅशनल हायवे बांदपा खातीर स्टेट गव्हर्नमेंटाचो अप्रुवलाच्या नंतरूच तो प्लॅन फायनलायज जाता, डिझायन फायनलायज जाता. स्टेट सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक खबर आसलें सकयल कितें चल्लां तें. सो सकयल जेन्ना फिडबॅक दिता स्टेट गव्हर्नमेंट, जाल्यार स्टेट गव्हर्नमेंट फिडबॅक दिता आसतना कोणाक विचारता आसतले? एक म्हणटा ते चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक, दुसरे म्हणटा ते जो MP लागता पळय तेका विचारता आसतले. आयज जेन्ना ही गजाल त्यांच्या मुखार पावली आसतली तेन्ना तेंच्यांनी त्या बायलांचो विचार केलो ना, जी हांगासर येता व्हडा पुनेवच्या दिसा आनी हांगासर फेऱ्याक येता तेन्ना तेंचो चिंतलें ना? आयज ह्या आमदार जो हांगासर रोहन खंवटे आमदार आसा, ह्या रोहन खंवटे मात्तूय विचार केलो ना? इलेक्शना टायमार आमी ह्या व्हडा कडेन देवळा कडेन आमी सगळे आमचे सोंगां हेजी देवाची सोंगां रावन आमी कॅम्पेन करता, देवा कडेन मागणी करता, देवा कडेन फुडले नाल्ल फोडटा, सगळें करता आमी. आनी आयज जेन्ना खऱ्यांनी देवाची शीम जी आहा पळय हांगासर, काप्रेश्वराचो देव आसा हांगासर, ह्या शिमेवयल्या राखणदाराक वाटोवपाक आमचे कडेन इतलीच सुद्दां ना. कोरवारकर हांगा विचारूंक सोदता, जे मनीस हांगासरल्यान वता पांय पडल्या शिवाय मुखार वचनात. हांगासर कितलेशे एक्सिडेंट फुडें जाल्ले आसात, पूण त्या एक्सिडेंटाक लागून आयज जेन्ना पांय पडटा आनी मुखार वयता तेन्ना देव वाचयता म्हणून सांगता आमी. जरी तर आमी इतल्या लेवलाचेर आमकां खबर आसा जाल्यार त्या शिमेवयल्या राखणदारांक राखपाचे अधिकारूय आमच्या गोंयकाराक आसा आनी आमी हे राखतले. आमी क्लियर कट सांगूंक सोदता, तुमी कितले केसी घातल्यो, कितें घातले, अरेस्ट केले, आमी कांयच फाटी फुडें रावपाना. कित्याक सांगता? आतां जेन्ना एक केकरे स्टेट म्हणून तुम्ही सगळ्या लोकांनी ऐकलं आसतलें की GMC कडल्यान सकयल देवान येता तो रोड तो केकरे स्टेट आसा. थंयसर CCD आसा पळय, आमचे CCD आसा GMCच्या मुखार. नेक्सा शोरूम आसा पळय, ते नेक्सा शोरूमाच्या ऑपोजीट केकरे स्टेट बिल्डींग आशिल्ली, 2 बिल्डिंगी आशिल्ल्यो. आयज थंयसर 5 बिल्डिंगो जाल्ल्यो आसा. लक्षांत घेयात, थंयसरलो जो हायवे आशिल्लो पळय तेंच्यांनी एक बिल्डींग वाटोवपा खातीर तांच्यांनी त्यांचो मनीस जो फायनान्सर आसा तो त्यांचा कार्यकर्त्याची बिल्डिंग असलेल्या कारणान तो सेफगार्ड करपा लागून रस्तो ट्विस्ट केलो आनी तो एक्सिडेंट जावपाक पावता. तर 2-2 ट्रक 3-3 ट्रक थंयसर अक्षरशः पडटा, एक्सिडेंट जाता. पूण त्या टायमाचेर जरी तर त्या बिल्डिंगेक साळवार केलो आनी सांताक्रुजाच्या लोकांक जो त्रास करून एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार ट्रॅफिक जाम केल्लो आसा, त्यांच्या बेनिफिटाक लागून फक्त एक बिल्डिंगेच्या बेनिफिटाक लागून आनी आज एक्चुअली तो 4 बिल्डिंगे जाल्ल्यो आसात. रोडाचो टर्न आमी हांगा टर्न मागिना, आमी कितें म्हणटा, आमी मातसो स्लायट ते सायडीन तो रोड गेलो जाल्यार हो वड वाचोवपाक शकता आनी हेय वाचपाक शकता. दुसरी गजाल सांगूंक सोदता, हेच्या फाटल्यान राव हो एक जो आसा ना जाल्यार टनलवाला सकयल्यानच्यान कित्याक तो हायट जो आसा पळय आनी हो तुमकां जाय ते ऑप्शन करूंक शकता. जाल्यार आज विचार करपाची गरज आसा. जरी तर ह्या वडा फाटल्यान जरी तर पळय तो एक व्हडली बिल्डींग येता आनी ती बिल्डींग आहा पळय सेटबॅक पळय त्या बिल्डिंगेचो. हायवे तर नॅशनल हायवे येता जाल्यार कितलो सेटबॅक आसपाक जाय? एक्विजिशन जे आसा पळय ते अरावंड 40-45 मिटर्स आहा पळय ते फुडें एक्वायर केला जाल्यार ही नवी बिल्डींग येता मरे. म्हणल्यार तुमकां जाय थंय प्रोटेक्शन, तुमकां नाका थंयचं प्रोटेक्शन ना. म्हणल्यार आज हितून क्लियर कट सांगता, सदांच तुमीच म्हणटा मरे की आमी आमचो सरकार जो आहा पळय हिंदूंक प्रोटेक्ट करता. हिंदूंक जर प्रोटेक्ट करता जाल्यार हिंदूंचो देव कित्याक प्रोटेक्ट करता? आनी आयज हांव अभिमानान सांगता की आयज एना फर्नांडीस आसा, हांगा लीग करपी आवडतन बाब आसा, मागीर आमचो एंथनी बाब आसा, आज फिडोर आयिल्ले आसात. आज जरी तर क्रिस्तांव लोक मुखार येवन जरी तर सांगता की बाबा हो वड वाचया, हांगा हिंदू धर्माचो सेंटिमेंट्स आसा, जाल्यार हो सेंटिमेंट्स ह्या सरकाराक कळटा काय ना? काय तो सेंटिमेंट्स फक्त इलेक्शनाच्या टायमार तुमकां जागो जाता वोट पुल आउट करपाक धर्माच्या नांवान, रामाच्या श्रीरामाच्या नांवान, देवीच्या नांवान? हे म्हाका विचारपाक जाय. कित्याक जरी तर आज जरी तर आमकां प्रोटेक्शन दिवपाक जाय, आयज ह्या झाडांनी आमकां कितलेशे प्रोटेक्शन दिल्ले आसात आनी हे जर झाडां ही जी पिपळाची झाडां तर आमची रेस्पेक्ट दिना जाल्यार हांगासर कितें म्हणून सांगूंक सोदतले? हांगा कितें म्हणटले आमी? सोरोप जी आसा पळय सोरोप हो शिवाच्या आंगार आसता
आणि हो सोरोप जो आहा पळय तो वडाच्या हेजेर चड देरावता. ब्राह्मण आयज एक्च्युली पळोवपाक गेल्यार सगळे जितले आमचे रिच्युअल्स आसा पळय ते वडा कडल्यान आनी वडाच्या कुशीच्या बाये कडल्यान सुरू जाता. आनी आज एक्च्युली पळोवपाक गेल्यार हे सगळे तर काडले जाल्यार आमी उरतले खंय. आयज तेणी आपल्या मनशान रोहन कवटेन क्लॅरिफाय करपाचें की जरी तर तुका प्रेम आसात, हिंदू लोकांचो प्रेम आसात, हिंदूच्या सेंटिमेंट्साचो प्रेम आसात, हिंदूची बायलां जी हांगासर येता आनी फेरे घेता तांकां तर फेरे दिवपाक जाय, तांकां करपाक दिवपाक जाय जाल्यार तुवें भायर सरचो आनी हे जितले लोक जमलेले आसा हांगासर तांकां सपोर्ट करचो आनी थंयसर उठोन तांकां सांगचें की बाबा हे रोड आमी करपाक दिवचो ना म्हणून. हेच सेम हांव श्रीपाद भाऊ आणि प्रमोद सावंताक सांगता, तुम्ही बीन या बहुजन समाजाक नॉर्थ गोवा हो बहुजन समाजाचो आसा आणि नॉर्थ गोवा बहुजन समाज मेजॉरिटी आसलेल्या कारणान तांच्या देवा देवतांक राखपाचें काम तुम्ही करपाचें. आणि जरी तर तुमचे कडेन राखपाक जायना जाल्यार एक गजाल सांगता, मागीर आमकां तुम्ही उखलून व्हरा नाल्यार कितें करा, आमी हे हांगा JCB घालपाक दिवपाचें ना म्हणचें ना. मागीर फाल्यां सकाळी तुम्ही आमकां ब्लेम करिनाका की नॅशनल हायवेचेर आमी हांगासर आडयले आनी कितें आडयले तें आमकां उखलला आनी घाला तुम्ही आमी फाटीं सरतलो. सरतले आमी फाटीं? आमी खंयचे. दुसरी लास्ट गजाल सांगता, जेन्ना कोर्टान गेले आमचे सगळे नोमार वरीस क्लाउड मागीर मेलिसा हे आमचे जे कोर्टान गेले तेन्ना कोर्टान कितें सांगले, कोर्टान तेंच्यांनी क्लियर कट सांगलेले आसात की ही झाडां मारपाक जी आहा पळय वडाची इतलीच गोंयान भरपूर झाडां मारलेली आसा बन्यान ट्री. सो हे मारचे न्हू, हे होल्डर आसचे म्हणून त्यांचे म्हणणे आशिल्ले आणि आमकां विश्वास आसा की हो कोर्ट जो आहा पळय तो आमकां जस्टीस दितलो. पूण अशें आयकल्ल्या प्रमाणे कोर्टाचो जजमेंट येवच्या पयलींच हो वड हांगासरल्यान उखलपाक सोदता अशें आमकां न्यूज मेळिल्ली आसात. लक्षात घेयात, तुम्ही तर कोर्टाक मान्यता दिनात जाल्यार आमी क्लियर कट सांगू शकता, आमी लॉ अँड ऑर्डर मानणारे लोक, आमी ज्युडिशरी मानणारे लोक. पूण आमच्या ज्युडिशरीक तर तुम्ही मानिना जाल्यार मागीर कायदो हातीन घेतला जाल्यार फक्त आनी फक्त BJP सरकार रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतलें आनी काय म्हणून सुद्दां महाराज की आता फाल्यां मेन म्हणटा ते फाल्यां हियरींग आहा हायकोर्टान. फाल्यां जे पळय एजन्सी आहा ट्रान्सलोकेट करून दिल्या पळय एजन्सी डॉक्टर ट्री म्हणून तांकां आमी पार्टी केल्या. हे पिटिशनान एक झाडां 9 झाडां सांबाळपाक बेनियन ट्रीज आनी पीपल ट्री तांकां आमी पार्टी केल्ली आहा. फाल्यां हियरींग आहा. फाल्यांच्या हियरींग आउटकम प्रमाणे आमी डिसायड करतले की 24 तास रिसीव करचे काय ना ते. बरोबर आता मागता मातशें ब्रिफली तानोज आडवळकर दोन उतर सांगपाक. सगळ्यांक नमस्कार आणि सगळ्यांक पयलीं देव कापेकाराक नमस्कार करता. एक म्हळ्यार आमच्या संतांनी सगळ्यांक एक शिकवण दिल्ली आसा ती म्हळ्यार झाडां पेडां राखून दवरपाची आनी तांच्यांनी आपल्या अभंगान म्हणिल्लें आसा तें म्हळ्यार कितें, वृक्षवल्ली आमा सोयरी वनचरे म्हणून. हाचो अर्थ कितें, जी झाडां पेडां आसा ती आमच्या खातीर आसा आनी त्याच पद्दतीन पशु पक्ष्यां खातीरूय आसा. झाडां ना ऑक्सिजन जावं शकना, फ्रूट येवं शकना, फ्लावराचो बरो सुगंध येवं शकना आनी आमकां त्या पद्दतीन सावळी मेळूं शकना. सावळी ना जाल्यार मोठ्या प्रमाणान ही धर्तरी तापतली आनी तापल्या नंतर हाचो विपरीत परिणाम जे लोक हांगासर ह्या धर्तरेचेर रावता तांच्या जिवनाचेर जातलो. आता सांगपाचो विशय असो आसा की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे म्हणटा की आमी धर्मनिश्ठ हिंदू धर्माचे रक्षण करते म्हणटा जाल्यार हे अधर्मी कार्य कित्याक करता तुम्ही? अधर्मी कार्य करता काय ना? करता. हे देवाचे आमच्या आज हे पेड काढून उडोवंक सोदता, हे अधर्मी कार्य न्हय. सो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान लक्षात दवरचें, EVM तुमकां एक वेळ मदत करूं शकता पण गोंयचे नागरीक सामान्य जनता तांच्या मनान तुमच्या खातीर फक्त क्लेशाची भावना आसा आनी श्रापीत भावना आसा काय ना? आता सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन म्हणून एक गजाल सांगपाची गरज आसा. हालींच जेन्ना
हो कॉन्ट्रॅक्ट रोड वायडनिंगाचो आशिल्लो आनी हो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो कोणाक? MV रावाक. आनी ताका सरकारान कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो, कन्सल्टन्सी दिल्ली ताका आनी ताका सांगिल्लें रोड वायडनिंग कर म्हणून. 1980 जेन्ना PWDन जेन्ना काही कायदे थारायले तांच्यांनी सांगिल्लें 15 मिटर सोडून तुवें घर बांदपाक जाय आनी परवडचे तुमी जर लायनीन वचात न्हय जाल्यार सेटबॅक 15 मिटराचो आसा. 1980 थारायल्लें. आतां आयकूंक आयला खंय हायकोर्टाच्यान MV रावाक प्रमोद सावंताचे BJP सरकारान 28 कोटी खंय दिल्या. हे 28 कोटी जे दिल्या पळय ते कित्याक हे लोकांनी ताका विचारपाची गरज आसा. आनी दुसरी गजाल, हांगासर जो वायडनिंग जावपाचो आसा पळय ताका फ्लायओव्हर जावपाक कारण हांगासर ह्या पर्वरीन मारियन बाबेकरी ह्या पर्वरीन एक विशिष्ट अति महनीय व्यक्ती रावता आनी त्या महनीय व्यक्तीचे खंय 3 बिल्डिंगे आसा. त्यो 3 बिल्डिंगे वच्च्यो न्हय म्हणून हे वायडनिंग जे आसा ते स्टॉप केला आनी ताज्या खातीर हो ब्रिज येता आनी हो ब्रिज येवंक जाय म्हणून MV रावाक 28 कोटी रिटर्न केल्या सरकारान, हायकोर्टांत गेल्या. आतां जर त्या विशिष्ट व्यक्ती खातीर जर येदो व्हडलो फ्लायओव्हर जाता जाल्यार ह्या देवाचे बाबा पेड सांबाळपाक सरकाराक जायना. बिझनसमॅन आनी पॉलिटिशियन हांच्यो 3 बिल्डिंगे वचपाच्यो आशिल्ल्यो म्हणून तुमी जर ब्रिज बांदता, वायडनिंग करिना जाल्यार हे पेड तुमी कशाय पद्दतीन राखून आनी अबाधीत दवरूंक शकता. कारण पर्वरकरांचे अधिष्ठान हांगासर तांगेलें भावनात्मक कनेक्शन आसा. हांगा ह्या सायडीन जर वतात न्हय तुमी मुद्दम पळया, खूब जागा आसा जे मातशे ब्रिजाचे अलायनमेंट मातशें हालोवंक शकता जर BJPचे सरकाराक जाय जाल्यार. पण लक्षांत दवरा बाबानो, एक म्हण आसा खंय कर्मण्येवाधिकारस्ते महाफलेषु कदाचन. लक्षांत दवरा, कर्म कर आनी खंय ताजी चिंता करूं नाका, तुका खंय फळ आपोआप मेळटलें. पण त्याच पद्दतीन दुष्कर्म करतलो पळय ताजें फळ तुज्या बायले भुरग्यांक आनी तुज्या फॅमिलीक मेळटलें. मेळटलें काय ना? तशेंच एक लक्षांत दवरा, असोच कोण तरी एक अति मेहनीय व्यक्ती ताणें मागच्या इलेक्शनाक 2000 भुरग्यांक काडून उडयले, तांच्या पोटार मारले आनी स्वता पोटार घेवन गेलो. आतां लक्षांत दवर, हें हांव कोणाक सांगता, भारतीय जनता पार्टीचे कॅटेगरीले मिनिस्टर, आमदार आनी मुख्यमंत्री लक्षांत दवरा, तुमी हें तुमच्या भुरग्यांक करून दवरता आनी वता थंय तुमी जागेकारां कडेन तुमी जी खेळी मांडल्या पळय, तुमच्या फॅमिलीक ही खेळी मांडपाक तुमी दवरला, तुमची आख्खी फॅमिली नश्ट जातली. ताज्या खातीर आमी तुमकां आतांच सांगता, प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर. आतांच प्रिकॉशन घेया. तुमच्या जर फॅमिलीक तुमकां वाटोवपाक जाय जाल्यार देवांची झाडां पेडां आनी देवांची अधिश्ठानां ही सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आनी परत एकदा सांगता, अधर्मी बीजेपीचो सरकार जो सगळ्या हिंदू धर्माचेर आज मोठे कारस्थान करपाक सोदता. कारण तांकां कितें खबर आसा, तांकां हिंदू धर्माचें पडिल्लें ना, तांकां हिंदू धर्माच्या देवा देवतांचें पडिल्लें ना. तांकां फक्त हिंदू धर्मियांक भडकोवन फक्त मतां घेवपाचें आसा. आनी हांगा पर्वरींच्यान हें स्पश्ट जाता. कितें म्हणून तर हांच्यांनी आज हे देवाच्या झाडाचेर जे आज येदे मोठे संकट हाडिल्लें आसा, हे झाड कापून उडोवंक सोदता. लक्षांत दवरा, हिंदूनो, जायात जागेर हे भारतीय जनता पार्टीचे जे लोक आसा हे हिंदू धर्मा खातीर न्हय तर हांकां फक्त एकमेव गोष्ट प्रिय आसा, ती म्हळ्यार सत्ता आनी सत्ता. हांचें केन्नाच बरें जावचें ना. धन्यवाद. हो आमकां प्रमोद सावंत सांगतालो की आमकां की दिवडां गोंगड्यो पुर्तुगेज तेंपार मोडून काडले म्हणून. आतां कोण मोडटा? कोण मोडटा? पुर्तुगेज मोडटा? कोण मोडटा?
पुर्तुगेजांचेर घालतालो आनी पयशे दिवन तयार आहलो वते परत बांदपाक. व्होट बी मनीस हेच पुर्तुगेजांत नवे पुर्तुगेज येयला. आतां मागता कितें नाय आमची बाय फॉरवर्ड कार्ड व्हडल्यान मातशें उलय. महाराज की वडापुणे हांगा येता दर वर्साच्या हांव वडापुणे हांगा येता वर्साक वड जर काम जाल्यार वडाची पिलां कशी जातली हांगा वडाक भोंवपाक म्हाका कशें मेळटलें आनी म्हाका हांगा लागीं खंय वड ना आनी हो आमचो पयलींच्यान हांव लग्न जाल्ल्याक हांव येता हांगा आनी दर वर्सा येता. वड ना जाल्यार वडापुणेक आमी थंय वयता. आतां मागता बाय विदावट मिडिया ते म्हाजोर्सासान येयला स्पेशली आमकां सपोर्ट करपाक. महाराज की हांव पोरवोरीच्या लोकांक पयले उलो मारूंक सोदता. हुंयाय रे बाबा तुमी हा पोट भरलो का मरे पोरवोरी रावता कितले रे हो करून हांव बायलांक उलो मारूंक सोदता पोरवोरीचे. गेल्यो हुंय तुमी हो तुमचो पुजा करपाचो लुकर एक देव सन्मान हा. तुम्ही येता आपणाच्या जो बेटर हाफ आहा जो गोवा तुमचो तेंचे पासून मागपाक तुम्ही येता. तुम्ही दोरी बांदता त्यो बायल्यो खूंय गेल्यो आयजून हे झाडाचे रक्षक म्हणून ह्यो बायल्यो मुखार सरपाच्यो जाय आसल्यो. आमी माजोड्डेसून हिंगा पावली जाल्यार पोरवोरीचो लोक गेलो हुंय. दुसरे गव्हर्मेंटाक सांगता अरे बाबा जे मापान तुम्ही कोत्ता न्हू तेच मापान तुमकां भरूं पडटले. आतां तुमकां चिंतपाची गरज जेश कोन तूं म्हणटा पिवपाची गरज ना म्हणून न्हू तुका चिंतपाची गरज आहा. कोविडान तुमकां शिकयलोलें आहा ऑक्सिजन सोदूंक भोंवताली बॅगां घेवन सिलिंडर सोदूंक भोंवताली. हे ऑक्सिजन मरे बाबा हा देवान दिल्ले फ्री ऑक्सिजन न्हू मनशांक तुमी टेक इट फॉर ग्रांटेड. आतां झाडां पेडाकूय बी तुवें लाव टेकिंग इट फॉर ग्रांटेड. सृश्टीचे तुमी हितवाच करून उडयलो मरे हा. एक सायडीन म्हणटा तुमी सृश्टी राखपाक जाय दुसऱ्या सायडीन म्हणटा तुमी सृश्टीचे पाड करता. लॉ एंड ऑर्डर यू आर टेकिंग इट इन योर हँड. इदवास करू सृष्टीचो. आमी आतां बहुत थोडे लोक जी सृष्टी वाचोवपाक सोदता एनवायरमेंट वाय अ बिग क्वेश्चन मार्क. लोकांक हांव उलो मारूंक सोदता बाबा तुमी झाडां कातोता तेन्ना वाचोवपाक मुखार सरात कित्याक वन्स इट इज डिस्ट्रॉयड यू ऑल विल नेवर गेट इट बॅक. एक झाड न्हू वाडपाक न्हू वर्साचे वर्सां लागता. एजीस वी डाय एंड वी गो इट टेक्स एजीस. एक कालचे परचेक झाड न्हू बाबा वर्साचे. जायतो लोक हिंगा येवन गेलो पुजा करून गेलो मरोन गेलो. मे देयर सोल रेस्ट इन पीस. बट हे झाड आमी आतां आमचे जनरेशन की प्रेझेंट लिव्हिंग पीपल वी हॅव टू प्रोटेक्ट इट. आमी तर मुखार सोदनाय हे वाचोवपाक मुखार आनी बरपण हे गव्हर्मेंटाचें ना. सो आय कॉल आउट एंड अर्ज ऑल द पीपल ऑफ पोरवोरीम टू कम अहेड एंड सपोर्ट. हे एक झाड न्हू एक जीव तो मनशाच्या भाशेन एक जीव तो एक पाट कापलो न्हू द मदर क्रायज. And I wish every individual had that idea of a plant or a tree. What meaning does it give? It's a life. You all are taking a life. And jenna mukar lok yeta nu vachopak. You all are taking life not only of human, birds are there which are living. There are a lot of other living beings which are dependent on the trees. You all are taking it up within no minute. Within no second. So ही सरकाराक भिवपाची गरज कित्याक equally when you are doing the destruction of trees you are taking human life too.
सो हेचेर हांव म्हणूंक सोदतां, प्लीज सरकाराक प्रमोद सावंताक उलो लोकांचो एज वेल एज आमचो, की आमी जे एक्टिविस्ट येता ते परेन लोकूय येता इन फॉरवर्ड टू कम एंड प्रोटेक्ट नाव और इट विल बी नेवर. थँक्यू. मातशें मागता स्पीकरा कडेन पॉयंट शॉर्ट जावा आनी पॉयंट रिपीट करता. ऑलरेडी सगळे पॉयंट उलयले न्ही, कोणे पॉयंट आहा ते मनांत कितें आहा ते सांगा. आतां वाटा सर आता मेन प्रश्न येता, हांव रोहन खंवटेचेर उलयतां. हांगालो स्थानीक MLA जेन्ना लँड एक्विजिशन जेन्ना जालें हे रस्त्याचे, तेन्ना नोटीसी कोणाक येयले गोवोरमेंटा कडसून, हे आमचो स्थानीक MLA. तेज्या उपरांत हांगासून मागीर तो कन्सल्टंट जो काडलो गोवोरमेंटान. आतां पणजे तुमी स्मार्ट सिटीचो कन्सल्टंट तुमी पळयल्यात कशे कोट्यांनी पयशे पिड्यार केले. आतां हो कन्सल्टंट तेंच्यांनी काडल्या. आतां आयकल्या आनी वर्ल्ड वायड कन्सल्टंट आतां नितीन गडकरीचे कडेन येता. पूण प्रश्न पडटा हो रोहन खंवटेचो. हांव रोहन खंवटेक विचारता हांगाच्या ह्या माध्यमांतसून जे कन्सल्टंट तेजे सांगता की हांगा खंय सायफर हांगा पिलर येता. रोहन खंवटे न्हिदलोलो? रोहन खंवटे खबर नासलें की हांगा बाबा हांगा ब्रिजाचो खांबो येता. तेन्ना रोहन खंवटेन सगळें काम सोडूंक जाय आसलें आनी कन्सल्टंटाक हांगा हाडूंक जाय आसलें काम सुरू करच्या पयलीं. आनी हांगाच्यान जे पिलर हांगा येता म्हणटा तो फुडें घेवंक जाय आसलो. कोणे मूर्ख करता तूं रोहन खंवटे? आतां आमकां सांगताय तूं हांगा लोकांक सांगता, कॉन्ट्रॅक्टर सांगता हांगा की आमचें ऑलरेडी काम सगळें रेडी जाला. पूण एक तुमकां सांगता हांव, जेन्ना स्टार्ट जालें परवड सकयल्या बाजारांच्यान, तेन्ना रायट टर्न घेतले रोहन खंवटेन आपलो जो हुंडाय शोरूम आनी फुडें कोकिरो जे जंक्शन जे आसा हे वाचोवपाक तुका कळ्ळें. तुका लोकांनी निवडून दिला मरे कित्याक लागून? ह्या गांवाचे डेव्हलपमेंट करपाक. हांगाली जे स्थानीक पंचायती जे आसा ते पंचाक सरपंचाक आनी हांगाल्या लोकांक हांव विचारता तुमी खंय आसात रे का म्हणून. हांगा एक प्रश्न उपस्थित व्हडलो जाता. आयज सांगता की आतां प्रत्येक जाण हांगा गोंयच्या सीएमा कडेन मॅसेज दिवपाची, कसली कर्माची दिवपाची गोंयच्या सीएमा कडेन मॅसेज. गोंयचो सीएम हांगा कितले फावटी वयता रे? हांगासून कळना? हांगासून होम मारता मरे, हांगासून तूं वयता मरे. तुजी मिसेस खंय तरी त्या दिसा एका वडाच्या एका प्रदक्षिणा मारता मरे, रोहन खंवटेची बायलू मारता मरे. पूण ह्या वडाच्या झाडाक तुमी जर प्रोटेक्ट करिना जाल्यार तुमी भुरग्यांक प्रोटेक्ट करूंक शकना. हे कित्याक हांव म्हणटा खबर आसा की आमी कितलेय जर आड्डी मारली, हे सरकारान जे मनीस आसा हे कुंभकर्णाची हे न्हीद घेवन शकता, सोंग घेवंक शकता. पूण आयज हांगाले प्लॅनिंग हे हांगाले स्थानीक MLAचोच जबाबदार आसा. हांव ताका एक्यूज करता हांगा. कित्याक हांगा वडाच्या झाडाक तो मिटी मारूंक शकना, वडाचें झाड वाचूंक शकना जाल्यार परवरीचे पर्यावरण सांबाळूंक शकना जर ताका आमी MLA म्हणूंक शकना. कित्याक तोच जबाबदार आसतलो. एका झाड जर कितें जालें न्ही, हांगाले जे पंचायत एरियेन जितले आसात जितले हांगाले लोक ताका मतां मारता न्हू, तांकां हांव रिक्वेस्ट करता सगळे वता रोहन खंवटेच्या घरा कडेन आनी सांगात तुका आमी निवडून दिलो कित्याक लागून? गांवचे डेव्हलपमेंट करपाक. पूण हे व्हड आतां खाबरेश्वर देवस्थानाचें झाड जर मोडलें, कितें जर केलें आनी तो आतां कितें सांगता की आपूण हे झाड काडटलो आनी दुसरे कडेन लायतलो. हांव ताका हांगा माध्यमांतसून विचारता, रोहन खंवटेक चॅलेंज आसा हांगाच्यान. रोहन खंवट्यान हांगाच्यान मरे सांताक्रूज रावपाचो, पणजे रावपाचो इलेक्शनाक तूं थंय निवडून येतलो का म्हणून विचारताय हांव. ते झाड येदे व्हडले झाडाची पाळा मुळां जी आसा न्ही भायर स्प्रेड जाल्लेली आसा, उदका पर्यंत गेल्लेली आसा ती, आनी तूं तें झाड काडटलो म्हणटा गुलाबाचें झाड रे ते रोहन खंवटे. हांगालो स्थानीक चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा ही इज अ PWD मिनिस्टर. ताका हांव सांगता आयज तूं गोंयच्या लोकां कडेन फकाणां करूं नाका. तुजें सरकार हे भ्रश्ट जाल्लेलें आसा. तुजें सरकार हे पोलीस कोणाक न्याय दिवंक शकना. पोलीस हे न्याय दिवंक शकना. हांव उलयता कित्याक लागून हे सरकारा कडेन आमी जर नाक आपडले हे सरकारूच भ्रश्ट जाल्लेलें. आतांच तेणी सांगलेलें चोरांचें सरकार म्हणून. आतां कुठल्यान म्हळ्यार सगळ्यांनी हांगा तर हे सरकार जर आमकां वाचोवंक शकना, झाड वाचोवंक शकना, पूल जर बांदता तर कर्माक बांदता. आतां बारीकशे पळयात आतां रस्तो कितलो रूंद जालो. आतां रस्तो रूंद कितलो जालो. जर इतको रस्तो रूंद जर जाता जाल्यार हे सायडीक 4 गाडयो वयता, 3 गाडयो वयता, त्या सायडीक 3 गाडयो वयता. म्हणजे रस्तो रूंद जाता. पूण पुलाची गरज कित्याक आसली? बॉम्बे सारखे शहरां व्हडली शहरां सिग्नलाचेर चलता. हांगा जर कोकिरे कडेन सिग्नल घातलेले आनी खंय सिग्नल घातलेले जाल्यार पुलाची गरज आसली. पूल कित्याक लागून बांदतात रे? कित्याक लागून तुमी पयशे मोडटात रे? हे पूल बांदता तो कोणाक दिल्लो तो कन्सल्टंटान. जर हांगा जर रोहन खंवटे सांगूंक शकना नासले जाल्यार रोहन खंवटेची परवरी मतदारसंघात आमकां गरजूच नासली. हांव गोंयचे चीफ मिनिस्टराक सांगता तूं गोंयच्या लोकां कडेन फकाणां करूं ना. आनी वडाचें झाड जर तूं काडलें, वड आनी ओडी तुमकां मरे सगळ्यांक मरे मरतना ओडी मारतली मरे.
की वडाच्या झाडाप्रमाणे जर वडाच्या झाडाक जर तुम्ही हात लावले आणि कातरपाचो प्रयत्न केले खरंच एम्ब्युलन्सान तुमकां व्हरचें पडटलें. मागता फुडें हांगा तरी हांव बोडगेश्वरा कडेन मागता तूं ह्या देवाचो भाव आणि हांगा स्थानीक जे लोक आसा उलो केल्यार येना कोणाक तुम्ही भियेतात रे. कितें करूं शकता तुमचे कोण खंयचो MLA तुमचे कितें करूं शकता काय करूं शकना. ते सुद्दां पोटार हात धरून वचपाचे आमी वचपाचे आसा. पूण मागता की हे जे गोंयान जे कितें चालू आसा न्हू हे सरकार म्हणटा न्हू हे चोरांचें सरकार कित्याक लागून हांगा CBI कस्टडीसून एक जर मनीस पळोवंक शकता हे न्हिदलेले एकटो पोलीस आणि बाकीचे पोलीस काय आसले रे न्हिदलेले पोलीस. आता फाल्यां सकाळी हांव कित्याक लागून सरळ उलयला फाटल्यान उलोवंक फावना उलयले सरळ उलोवंक जाय. कित्याक लागून हे सरकार असली भाशा जो पर्यंत उलयना तो पर्यंत कळना. आमी मागता की परवरीचे झाड जे आसा वडाचे झाड आहा न्हू तुमी वाचोवपाचो प्रयत्न करात. मागता परत तुमकां भीक मागिनार आमी. तुमी फाल्यां सकाळी लोकांच्या घरा कडेन भीक मागपाक वतली वडाच्या हेका लागून इलेक्शना टायमार तेन्ना तुमी उगडास सरा. देव बरें करूं. महाराज की जय. आता प्रॉब्लेम कितें जाला सरकाराक विजन ना. ट्रॅफिक कित्याक वाडल्या पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ना. एफिशियंट पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आसली लोक इतली मोटरसायकल चलपाचे न्ही. वॉट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट आख्या संवसाराक लोक पब्लीक ट्रान्सपोर्ट प्रमोट करता आणि एक प्रायवेट ट्रान्सपोर्ट. फाल्यां एक ड्रायव्हर ना तुजे वयर आनी एक ड्रायव्हर. आतां म्हाका एक्टिविस्ट एंटनी डिसिल्वा आसोलनासान येयला आमकां सपोर्ट आसोलनासान प्रोफेसर महाराज की जय. आसोलना आंबेलीसान येयला आनी हांव 2 मिनटां घेता 2 minutes कित्याक आय कॅन सी सम पीपल आर टायर्ड. सो बेसिकली हो कपलेश्वराचो बोर्ड आहा एक सेंटिमेंटल व्हॅल्यूज आहा ते सेंटिमेंट्स आहा ते. डेव्हलपमेंट इज नॉट ओन्ली फिजिकल इमोशनल डेव्हलपमेंटूय आसा. आनी इतलो लोक पळय ह्या बोर्डाक मानता जाल्यार बरें प्लॅनिंग करून लोकांक असले ऑलमोस्ट 200 years old ट्री 200 वर्सांचे लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन हे काम जाल्लें जाल्यार बरें आसलेलें. इट इज एन आयकॉनीक ट्री रिलिजियस. सो जी भावना आमकां मायनॉरिटीजांक आसता तशीच ही मेजॉरिटीची भावना वी ऑल्सो पार्टिसिपेट तेंच्या इमोशनलान. सो वी आर स्टँडींग विथ आमचे जे गोंयकार भाव आसा भयण्यो आसा सगळे वी स्टँड बाय यू. आनी विनंती करता जाता जाल्यार हे साल्वार करप. महाराज की जय. आता मागता एक्टिविस्ट स्वप्न शिलेकार फाटले फावटी येयल्लो तेन्ना बायलांक स्थानीक बायलांक उलो मारलेलो कित्याक व्हड सुता पुनवेक वडाच्या पुनवेक तांकां गरज आसता. आयज बरें दिसता थोडी बायलां तरी येयली स्थानीक म्हण. पूण दिसता न्हू तुमकां एक सांगपाक सोदता जे गोंयांत आमचो धर्म हिंदू धर्म राखतले म्हणून वावुरता तितूंतले कोण हांगासर दिसना. हे कित्याक दिसना आसतले हेजो विचार तुमी करपाक जाय. फाटले फावटी हांवें सुभाष वेळींकर सराचें नांव घेतलेलें. एक अपेक्षेन घेतलेलें खोपान घेतलेलें की तो इवन तो हांगा येयना जाल्यार ह्या विशयाचेर ह्या मुद्द्याचेर उलयतले म्हणून. पूण उलयल्ले आमकां तरी खंय आयकूंक येवंक ना खंय दिसूंक ना. दुख्खाची गोश्ट. लोकांनी पळोवन घेवंक जाय लोकांनी समजोवंक जाय लोकांक समजपाक जाय हे कितें चल्लां तें. हो जागो उरलो गेलो म्हणून सरकाराक कसलोच फरक पडचलो ना. आनी अशें समजो नाका की हे सेंटराच्यान चल्ला किंवा डेव्हलपमेंट जावकूच जाय. डेव्हलपमेंट जातलें जाल्यार असले हांगासर घडटले थोडी झाडां वयतली थोडे देवाची स्थानां हालतली. हे प्रत्येक फावटी अशें घडपाक जाय गरजेचें आसना. आमच्या बिचोलेन या रस्त्याच्या मदीं झाड आसा तेजे अवती भोवती गाडयो वयता अशें डेव्हलपमेंट जावं शकता. मागीर हांगा कित्याक जावं शकना कित्याक तर हांगासर इच्छा ना. तांकां दिसता लोक पळयतले 2 दीस बोवाळ मारतले घरा वचोन न्हिदतले.
हे अशें चल्ला म्हणून हे सगळें तांकां पचोवन वयता. तरी मागता लोकां कडेन ही संख्या पुरी जावची ना, आनीक लोक जाय पडटले. भायर सरा, कित्याक जर तुमचो राखणदार तेजेर हात घालूं शकता जाल्यार तुमच्या राखण करपी फाल्यां कोण उरचलो ना. विचार करा. देव बरें. लोकल महाराज देव बरें ते सांग देव. आयज 1967 सोट्या हांव ह्या रस्त्याचेर वयता जेन्ना मांडोळे ब्रिज लिवून नासलो फेरीबोटीन येवचें पडटालें. आनी जेन्ना पावलोची बस दिसची पडटाली म्हाका त्या हेचेर वयतालो सेंट ब्रिडोन सिंता. आनी हिंगा पावलोचे बसीक सोट्या हॉर्न मारताले त्या तुका म्हणटाले म्हाका सजमोन हाडले कित्याक लागून हॉर्न मारता सारकें. आयज हें झाड कातरपाचें ज्या भाशेन आमकां गोंयकारांक काबार केल्या, गोंयचें पॉप्युलेशन काबार करून जे आमी एका डिजिट हाडले पळय ते 2 डिजीट करून आमकां काबार केले. त्याच भाशेन जे गोंयकारांची बिजनसां काबार केली, लोकल बिजनसां काबार केली, आतां जी पळय आमी राखणदार म्हणटा जे जाग्याचे म्हणटा तांकां कांय वालोर दिनासतना ते काबार करपाक हो गव्हर्मेंट सुटलेल्या म्हणून तितून आयज कोता म्हाका पळय हो जो 1967 सोटी ह्या रस्त्याचेर पळय वयतालो तो आयज राखणदाराक काबार करपाक आनी भायले इन्फ्लुयन्स हाडून कितें तरी दाखोवप आमचे गोंयकार काबार करपाक उरलेले म्हणून आयज पॉलिटिकली वचना जावं म्हळ्यार रिलिजियस हें म्हजें सेंटिमेंट. आमचे गोंयकार जावं हिंदू क्रिस्तांव भाव आमी एकठांय राबोवन हे पळय हे थोडेच उरल्या पळय ते हेचेर आमी वयपाचे. पूण आयज म्हाका दूख लागता जे भायले इन्फ्लुयन्स येवन आमकां डॉमिनेट करून आमची देवस्पण आहा पळय तेलगून काबार करता. ही 2 उतरां सांगून हांव ह्या गव्हर्मेंटाक सांगूंक कोत्ता की आमचे पळय लोकल कितें आहा ते पळय आमचे पुर्वजां जे आहा ते मातशें सांबाळात आनी हे दोदीरपण करून तुमच्या आंगार घे नाका. देव बरें. अपरेश्वर महाराज की जय. अपरेश्वर महाराज की जय. अपरेश्वर महाराज की जय. आता म्हाका हेना केसेस आमचे एक्टिविस्ट टिपेलचे 2 उतरां. नमस्कार गोंयकारांनो. गॉड इज वन अँड ही हॅज नो फॉर्म. पयले सुवातेर हांव सुभाष वेलिंगकराक प्रश्न करता, बाबा तुजो मावडा जो आसा तो 400 मिटर देखून ना जाल्यार आयज तूं कित्याक हिंगा ना व्हडलो हिंदुत्व करता मरे. एका सांबाळूंक कित्याक ना रे तूं हिंगा. आतां हूंय गेलो तूं आतां हिंगा DNA कर मरे. ते वोड खातोता तो. अरे तूं मूर्ख कोण रे तूं. आणि हूंय गेले ते जय शिवाजी जय अंबानी कोताले ते यो मरे आयज हिंगा प्रोटेक्ट कर मरे. हे इतले देवस्थानाचो हो जागो कित्याक जेन्ना हांव पणजे सावन म्हापसा ट्रॅव्हल करता तेन्ना हांव सदांच पळयता खंयची गाडी जावं हॉर्न वाजयल्या बगर फुडें वचना. आनी तेन्ना तुमी आतांय पळयता हॉर्नाचो आवाज येताच. हांव विचारूंक सोदता जे कोण म्हणटा आमचो धर्म श्रेष्ठ आहा म्हणून आयज तुमी हूंय गेले रे बाबा. BJPच्या कापडान तुमी लिपल्या. रोहन कौटेक सांगता बाबा तुजे बायलेन हिंगा केन्ना सूत बांदूंक ना. हो आतां डिजिटल सिस्टम जाला जेन्ना एक तामशी घेता आनी घरानूच तूं सूत बांदता. पूण उगडास दवर जोरी तर हे भाशेन असले बोर्ड कात्रीत केले जाल्यार ती खांदी पासून तुमकां गाय येवची ना सूत बांदूंक. देव बरें करूं. लोकल कोणा उलयता. अपरेश्वर महाराज की जय. अपरेश्वर महाराज की जय. अपरेश्वर महाराज की जय. आता मागता सुकूर मॅनेजीस एक्टिविस्ट आहा विभागाचो. भाव भगिनो, म्हजें नांव सुकूर मिनेझस. हांव एक क्रिस्तांव. पूण म्हाका हिंगा येवन एक सांगोशें दिसता, प्लीज डोंट टेक इट बॅड, प्लीज डोंट टेक इट रिवर्स. हे वोड जो आहा तेजे बॉटॅनिकल नेम म्हणटा फायकस रिलिजियोसा. रिलिजियोसा म्हणजे एक देवाचें झाड. हे देवाचें झाड आमचे हिंदू भावांक सारकें इम्पॉर्टंट. म्हाका तुमी सांगात
हिंगा कितले मध्ये हिंदू भाव आहा इतलेच आहा आनी कोण ना हिंगा देवाच्या झाडाक राखण करपाक राखणदाराची प्रोटेक्शन करपाक या टेम्पलाक प्रोटेक्ट करपाक कोण ना तुम्ही फक्त व्हॉट्सएपाचेर बसून तिका कमेंट बरोवपाक रावात देवाचे गोंयचे निसर्ग तुमच्या हातीन आहा तुम्ही घरा बसून व्हॉट्सएपाचेर कमेंट करू नाका जाग्यार येयात हिंगा येयात उलयात मागीर हांव उलयतां मागीर हांव सांगतां ओनली देन आय विल से Goans or Hindu, my brothers, are concerned with saving their religious free and whatever protects Goa. वो आमचो राखणदार सगळ्यांक रस्त्याचेर एक्सिडेंट ये ते सगळ्यांक प्रोटेक्ट करता मागता तुमकडेन मातशे घरा रावू नाका व्हॉट्सएपाचेर कमेंट्स करू नाकात फुडें सरात आमच्या बरोबर हे सगळे भावाच्या बरोबर भयणीच्या बरोबर हिंगा येयल्या कोण आपलो टायम काढून बरे पयसान येयल्या कोण म्हज्या अर्दासान येयल्या आनी खंयच्यान येयल्या आनी खंयच्यान येयल्या बरे पयसान लोक येयल्या म्हाका जाय तुमी सगळ्याचो आदार तुमच्या सगळ्याचो आदार आहा जाल्यार आमी हे व्हडाक कशें करून सांबाळटले आनी हिंगा कोणाची गरज पडल्यार एरेस्ट लागून जावपाक आमी फाटीं रावचे ना हांव मागता तुमचे कडेन सगळ्यांनी हिंगा कोण आहा सदांच every Saturday we are doing the meeting. No, Every day we will do this candlelight meeting. तुम्ही सगळ्याचो आधार जाय तुम्ही सगळे हिंगा यात आनी तुम्ही सांगात की तुम्ही आमकां कशें तुमचो सहयोग दिवंक शकता थँक्यू आता मागता महाराज धीरेन फडते एक्टिविस्ट म्हत्वाचो हांव आयज सांगपाक सोदता आतां सगळ्यांनी डिफरंट टॉपिकाक उलयल्ले आहा ऑलरेडी हांव एक तुका टेक्निकली सांगपाक सोदता आमचो आयज कितें आहा आतां कन्सल्टंट दिपेश बाबान जो सांगलेलो कन्सल्टंट वेरियस कन्सल्टंट आहा तुमचे तुमी जर पळयत जाल्यार लोकांक कॉन्फिडन्सान आजुनूय घेतलेलें ना सो हितून कितें हांव एक मागता की जर तुमी प्लॅनिंग करता जर हांवें येवपाचें पासून हांव म्हणटा हें प्रोटेक्ट करपाक जाता डिफरंट टायप डिजायन करून प्रोटेक्ट करपाक शकता तुमी गव्हर्मेंट जाय जाल्यार सो हांव कितें म्हणटा एक कॉन्फिडन्सान लोकांक गांवच्या लोकांक घेया कन्सल्टंटा वांगडा मिटींग करा हांवूय प्रेझेंट रावता आमी तुमकां दिता आयडिया दिता कितें करपाचें काय तें कित्याक हेजी हायट जी आहा पळय आतां अप्रोक्स 12 to 15 मिटर्स हायट आसतली सो वयरसून मातशें ट्रिमींग करून हे पिलर्स जे येतले पळय ब्रिज येता पळय ते एक मिटर 2 मिटर हायट एक्स्ट्रा घेवन तेजी ब्रिज करूं शकता एक्चुली ते सो तितून डिजायनींग करपाचें आसता ते कन्सल्टंट आहा पळय कन्सल्टंट ऑब्वियसली करूं शकता जर पिलर सेंटराक येता पळय ते सायडीक 2 पिलर घेवन दिवंक शकता तेका प्लस कॅन्टिलिवर घेवन करूंक शकता तशें म्हणजे खुबशे ऑप्शन आहा एक्चुली करतले जाल्यार बट ते हांव कितें म्हणटा कन्सल्टंट जे आहा पळय ते लोकांक गांवच्या लोकांक हांगा लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेया आनी मिटींग करुया म्हणटा वांगडा सो आमचे हे संस्था आहा पळय तांकां कॉन्टेक्ट करचे सो आमी प्रेझेंट रावता तितून की हांवूय टॅक्निकल आहा त्या तितून फिल्डार थँक्यू कोणाक पुरवणकार कोण आहा उलोवपाक सुरू करता पुरवणी गोष्टी आय एम रोहन कवटे वोट मागणार रोहन कवटे इतको नालायक जातलो म्हाका खबर ना हांव गोंयच्या गांवा वयले कांय उलयना आमचे पुरवणी गोष्टी तेणी हे देवाच्या हेका येवंक जाय हिंदू म्हणून कोणूय जावं हिंदू सपोज तो हे देवाचे तुमचो देवाचे हिंदू म्हणून येवंक ना सपोज तो आतां फुडें मिटिंगेक येना जाल्यार तुजो DNA चॅक करपाची गरज आहा यो बरें लोकल्स कोण आहा उलोवपाक शंकर फोलगे आनी कोण आहा बरोवचे उलोवपाक मॅडमच पयली मॅडमूय घेवन आवडते लोकलचा म्हणा उलोवनी मरे भैया हॅलो लोकलचा सांगपाक जाय न्ही निहारिका शिक्षक पुरवणी पुरवणचे फुडें येवन इज अ स्टुडंट जर्नलिझम स्टुडंट ऑपरेशन महाराज की जय. We need to protect the trees and the government needs to look forward to this issue and make sure such things are repeated again. Thank you. Very good.
प्रोडक्शन पळय शंकर पोळजी हो असो व्यक्तिमत्व ताणें आपले ह्या वडाक लागून सर्वस्व लायलें. 1 आनी 2 न्ही आनी 3 न्ही आनी 4 न्ही कितलेशे व्हिडिओ काडून लोकांक जागृत केले. लोकांक आपोवणे केले, मागणे केले, सांगणे केले की बाबा रे तुमी ह्या वडाक लागून येयात, वडाच्या रक्षणाक लागून येयात आनी हो खरोखरच ह्या खापरेश्वराच्या अवती भोवती समज म्हणून तूं कोणी आसा जाल्यार फकत हो शंकर पोळजी आसा. हे शंकर पोळजीन आज कितें काय म्हणल्यार 2 मेसेजी अश्यो धाडल्यो. नितीन गडकरी साहेबाक धाडल्यो, प्रमोद सावंताक धाडल्यो आनी सगळे लोकांक जागृत केलें सांगलें की बाबा रे हे संकश्टाक आयला देऊळ. परत एकदा ह्या प्रसार माध्यमांसून परत एकदा तुमकां उलो करता. अजून टायम वचोंक ना. सगळ्या गोंयकारांक सगळे जे आपल्या जिवाक हिंदू समजतात तांकां देव धर्माचे पडलेले आसा. कितें हांव सगळ्या धर्मांक मानता, तुम्ही म्हाका कितेंय म्हणा, म्हाका हिंदूय ह्या पृथ्वीचेर जाय, क्रिस्तांवूय जाय, मुस्लिमूय जाय. कित्याक ते जर सगळे लोक आसा जाल्यार म्हजो देश चलतलो. तुमची विचारधारा म्हाका खबर ना, तुमची पॉलिटिकल विचारधारा, पूण तुम्ही हिंदू म्हणून मिरयतात मरे. पयर तुम्ही सावड्ड्या गेले काय ना गेले तुम्ही. तो राजा म्हणून भायलो येयलो, त्याचे प्रवचन ऐकले तुम्ही, हिंदुत्वाचे भाषण दिले तेणी तुमकां. पूण तुम्ही आयज खरे हिंदुत्वाचे देऊळ हांगासर देव खापरेश्वराचे देऊळ व्हड तेका देवाचे महत्व दिलेले आमच्या धर्मात तो वाचोवपाक येवंक ना तुम्ही. सो हांव प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, आयज म्हजो टॉपिक फक्त प्रमोद सावंत जो गोंयचे घट्टाण आनी निसाणटाण करपाक उठलेलो आसा. प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, बाब प्रमोद सावंत तूं महाराष्ट्रान इलेक्शनाक वयता, महाराष्ट्राचो सरकार वाचोवपाक, पूण तूं परवरी येयना हे बोडगेश्वराचें देऊळ वाचोवपाक. कितें उठला तुजेर, कितें उठला तुजेर? आयज तूं मोर्जे काबार करता, पेडणे काबार करता, आख्खे गोंय काबार करता, सांकवाळ काबार करता. आयज भुतानीचो लोक हुयेली आनी बोबो मारता, हुयेली आनी बोबो मारता. कितें हे मेगा प्रोजेक्ट जे येता आमचे पर्यावरण काबार करता. हो व्हड एक तेतूंतलोच भाग जावन आसा. ह्या व्हडाक सगळ्या परवरच्या गोंयच्या लोकांनी महत्व दिलेलें आसा. आमी सुद्दां जेन्ना केन्ना वास्कोच्यान म्हापशा वयताले मामागेर तेन्ना पांयां पडटाले हांगासर. सगळ्यांनी सांगलें आमी पांयां पडटाले. प्रमोद सावंत तूं केन्ना पांयां पडोंक ना, रोहन खंवटे चिकोन येवन केन्ना पांयां पडोंक ना. कितें रे तुमच्या बायलांनी वडाक केन्ना फेरे मारूंक ना रे? ह्याच वडाक न्हू बाकीच्या एका तुमकां 7 जल्म तुमीच त्या बायलांक मेळोंक जाय म्हणून मारल्यात मरे. कितें रे? सो हे महत्व आहे हे वडाचें. सो प्रमोद सावंत हांव तुका विचारपाक सोदता, तूं भायल्या स्टेटींनी त्या स्टेटीचे सरकार वाचोवपाक भोंवता जाल्यार गोंय वाचोवपाक तूं कित्याक प्रयत्न करिना काय म्हणून. हे पळय तो घेवन रावलो प्रमोद सावंत देव खापरेश्वराचे देऊळ आणि राष्ट्रवादी ब्राह्मणाचो वड कापू नका. एक भुरगो तो घेवन उबो रावला. म्हटल्यार आयज तुम्ही खंयच्या स्तराचेर पावले ते पळया. हे डेव्हलपमेंट नाका आमकां, हे डेव्हलपमेंट नाका गोंयचे निसाणटाण करून. कितें रे मायग्रंट बिल्डर लॉबींग गोंय कॅप्चर केलेले आसा. अरे साखळ्या देवाचो गांव तुम्ही काबार करपाक उठले. प्रमोद सावंत तूं मुर्मुगांव किल्ल्याचेर ते किल्लो हे करपाक रेनोवेट करपाक वयता, पूण तूं ते साखळे भरलेल्या लोकांच्या प्रोटेस्टाक ते हजर जायना. दॅट मिन्स तूं आयज कितें सिद्ध करपाक सोदता? तूं गोंयकारांक खातीर ना, तूं आमच्या गोंयकारांक खातीर ना, तूं गोंयकारांक काबार करपाक उठलेलो आसा. तूं पोर्तुगीज जशे लोक आसलेले त्या टायमार तुजी मेंटेलिटी आसा, पूण ते परवडले, तेंच्यांनी पर्यावरण दवरलें आनी आयज तूं तें पर्यावरण काबार करपाक उठलेलो आसा. अरे मोपा खातीर लाखांनी झाडां मारली. ह्या मनोहर पर्रीकरान मोपाचे घट्टाण निसाणटाण केले, त्या लोकांक सुद्दां घरांतले भायर काडले. मनोहर पर्रीकरान होच तो मनोहर पर्रीकर जो मोपाचे डिस्ट्रक्शनाक जबाबदार आसा आनी हेंचो सीएम तो ह्या भारतीय जनता पार्टीचो सीएम. आनी आयज हीच भारतीय जनता पार्टी गोंयचे पर्यावरण काबार करपाक उठल्या. कसल्या हिंदुत्वाचे उलयतात रे, कसल्या हिंदुत्वाचे उलयतात? सभा घेतात, धर्म वाचय म्हणून आमकां सांगतात आनी आमचो धर्म वाचोवपाक टी राजा भायलो तेलंगणाचो आमकां नाका. आमकां गोंयकार जाय आनी सगळ्या गोंयकारां कडेन अपील करता, हे पॉलिटिशियन तुमकां आमच्या धर्माच्या नांवान पिशेन काडटा. कांयच खत्रे में ना, खत्रे में कांयच ना. नरेंद्र मोदी हिंदू, अमित शाह हिंदू, जे DIG SP आर्मीन सगळे हिंदू भरलेले आसा. हे फक्त आपले पॉलिटिकल पोळी भाजपाक आनी कॅप्चर करून गोंय आमचे काबार करपाक सोदता. ह्याच राजकारण्यांनी आयज गोंयान जमिनी घेतलेले आसा. वाघेरी हिल्स कुणी घेतला तो पळया, मोर्जे डोंगर कुणी घेतला तो पळया. आयज वयता ते घट्टाण निसाणटाण जाल्ले आसा. हो प्रमोद सावंत कसिनो लॉबीक सपोर्ट करता, कोल लॉबीक सपोर्ट करता, बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करता आनी आमचे गोंय काबार करपाक सोदता. मागता गोंयकारांक जागो जा, जागो जा, भायर सर.
बोडगेश्वराचे, कपलेश्वराचे, जेटीश्वराचे देवांचे जर तुमकां देवांचो अभिमान आसा आणि देख आसा ते तुमकां पावले म्हणून जाल्यार जागे जाया आणि भायर सर आणि परवरीचो वोट वाचोवपाचो प्रयत्न करा. देव बरें करूं. कपलेश्वर महाराज की जय. कपलेश्वर महाराज की जय. कपलेश्वर महाराज की जय. आता मास्तर कार्तिक कुंडेकर हो आमचे बोर्ड आणि देवस्थान सांबाळटा आणि पळयता ताका तो आणि आमचं हेजे भाशण जालें म्हणटच आमी अनावन्स करतले फ्युचर प्लॅन ऑफ एक्शन आमचे फाल्यां सांग कितें देव खापरेश्वर देव व्हड देवता श्री खापरेश्वर नमस्कार करून सगळ्यांचे स्वागत करता. आतां हांव सगळ्यांचे आयकतालो की आयज नॉर्थ आनी साउथ गोवा आमी जे ग्रूप केला वॉट्सअप ग्रूप केला त्या ग्रुपाचें नांव दिल्लेलें आहा व्हड देवता खापरेश्वर महाराज डिवायन्स ऑफ गोवा. म्हणजे गोंयचो राखण देवता हे गोंयचे राखण देवता तितूंचो एक राखण देवता. सांगपाचें म्हटल्यार आमी हे देवस्थान वाचोवपा खातीर हांवें खरेंच सांगता की देवाच्या फुड्यान हांव कोणाक लायले देवाच्या फुड्यान आसा हांव देवाच्यान सांगता खापरेश्वर महाराजान सांगता की हांवें कोणाकूच हें सांगूंक ना की बाबा हें देवस्थान वाचोवया म्हणून. सगळे आपले पट तिडकीन येयलेले आहा. कोणाक हे 100 रुपया 500 रुपया 1000 रुपया दिवन हाडूंक ना. सगळे आपले सेंटिमेंट घेवन येयलेले आहा. आयज सगळे समाजाचे लोक येयलेले आहा. सांगपाक सोदता थोडे म्हणटा आमी क्रिश्चन, थोडे म्हणटा आमी हिंदू, थोडे म्हणटा मुस्लीम म्हणटा. पूण हो सांगपाचें म्हटल्यार हो देवता आहा. हो राखण देवता सगळ्यांचें राखण करपा खातीर हांगा सगळ्यांचें राखण करपा खातीर आसा. जागृत देवता हे श्रद्धा स्थान आहा. आमी फाटल्या दिसांनी सीएमाक मेमोरंडम दिलो हांगा गाराणे घातले. भरपूर आमी अशें केलें की श्रीपाद भाऊ जो MP आहा आमचो युनियन मिनिस्टर आहा ताका सुद्दां आमी मेमोरंडम दिलो. हालींच कालचे ह्याच आठवड्याक आमी दिल्ली वचून गडकरी साहेबाक जो PWD मिनिस्टर आहा तांकां सुद्दां आमी निवेदन दिलें की बाबा हे देवस्थान आहा जे जागृत देवस्थान आहा जे लोकांचे श्रद्धा स्थान आहा जे वटपौर्णिमा करता ह्या वडाक महिला 700-800 महिला येता ज्यो परवरचेच न्हू जे परवरचे शेजारचे गांव आहा त्या गांवांत म्हापशे पणजे हे गांव श्रद्धास्थान आहा ते श्रद्धास्थान हे सगळे हांगासर वटपौर्णिमा करता. 700-800 के हांव देवा गांवातर्फे देवस्थान पळयता. देवस्थान हे गांवचें देवस्थान ना सगळे गांवचे न्हू पूण गोंयचें देवस्थान जावन आहा. हे सगळे जे येयले जे सगळे येयले आपल्या कहल्यात आपल्या फायद्या खातीर येवंक ना पूण तांकां दिसता सगळ्यांक दिसता की हे देवस्थान हांगाच उरचें. हे मोठो वड जो आहा फाटल्या दिसांनी सांगताले की वड हांव कापून हांगा दुसरे कडेन लायतलो. हांगा फाटल्या दिसांनी सांगलेलें की रामाचें देवस्थान आहा राम देवस्थान जे अयोध्येक आहा ते देवस्थान अशें म्हणून ना की लेह लडाखाक व्हरतले जावं आनी बिहाराक व्हरतले जावं आनी खंय व्हरतले पूण तेंचें देवस्थान थंयसरूच उबें आहा. तशें हांव सरकारा कडेन मागता आमी निवेदन दिल्लेलें आहा. फाटल्या हालींच वचून निवेदनां दीत आसा मेमोरंडम दीत आसा. आमच्या वांगडा एक्टिविस्ट आहा आमचे गांव खापरेश्वर जे महाराज आहा तेजे प्रेमी आहा जे व्हड जे पर्यावरण प्रेमी आहा भरपूर लोक आहा जे नॉर्थासून सावथासून आयज दिल्लेले आहा ते सुद्दां हांगासर येवन तेंच्यांनी हांगासर आयज सरकाराक निवेदन दिल्लेलें आहा. प्रेसा मार्फत हे मेसेज पावयलेली आहा की हांव प्रेसाचेर पसून हांव देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी आयज भरपूर काम केलेलें. आमी दिल्ली पसून गेल्ले प्रेस घेवन गेल्लेले. हांव दिल्ली गेल्लो तेन्ना हांव चिंततालो इवन काल पसून चिंततालो की काल आमच्या आवडसून साहेबान सांगलें की जे देवस्थान व्हड आहा तो रातोरात कापपाचो आहा रातोरात उखलपाचो कितें म्हाका कांय कळना. आत्तां संजय भाई म्हणटालो की गुलाबाचें झाड न्हू तें काय ताळखोळ्याचें झाड न्हू हांगसून थंय व्हरपाक. हे हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टानसून तेंच्यांनी सांगलेलें की व्हरतना झाड जें व्हरता हांव न्हू कोणाक खबर ना म्हाका तेंचे कडसून 4 गजाली कळ्ळ्या की जे झाड तर रिलोकेट करतले जावं खंय व्हरून लायतले जाल्यार ते झाडाची एक खानी कापूंक गावना मुळां कापना हें जजमेंट आहा हायकोर्टाचें. मुळां कापूंक गावना हें आहा तें पूण हें झाड जें आहा श्रद्धास्थान झाड आहा तेंच्यांनी त्या झाडाक हात घालून दाखोवचो तेंच्या रक्ताचें पाणी जायना न्हू हांव देवा कडेन मागतलो हेच्या पयलीं केन्नाच हांव आनीक चिंततालो की इन केस तर झाड आमचें येलें जाल्यार आमचे 700-800 जे महिला आहा हांगासर कोण दिसना थोड्योच महिला आहा ज्यो महिला वटपौर्णिमा करता तेंचे हांव चिंततालो अरे हांव मागता तुमचे कडेन हात जोडटा सगळ्या महिलां कडेन जे वटपौर्णिमा करता ती सुवासिणी कडेन हात जोडटा. तुम्ही आपल्या सौभाग्या खातीर हांगा वटपौर्णिमा करता तो सौभाग्या खातीर तुमी हांगासर देवा कडेन मान दिता. हांगा वर्सान वर्स उत्सव जाता तिसरो बेरेस्तार जाता सत्यनारायण पुजा जाता देवाचे जे ह्या उत्सव जाता हांगा देवाचो वर्धमान दीस जाता तो आमी खंय करचो तें चिंततालो हांव महिलां कडेन मागता हे फावटी हे गांवचे गांवा भरचे जे आमचे गोंय भरचे आमचे देवप्रेमी येयलेले आहा
जे एक्टिविस्ट येयलेले आहा देवां खातीर जे झाडां खातीर जे वडाचे झाड जे आहा ते वाचोवपा खातीर तेंचे फुडें जाल्लेले आहा. म्हाका अशें दिसता की हांव सगळ्यां खातीर मागता जे महिला येता त्या महिलां खातीर हांव सदींच मागता की तेंचे सौभाग्य सदींच उरचें. आनी म्हाका आश्चर्य दिसता की आयज हांगासर जे महिला जे आमी तेंच्या खातीर मागता ते सौभाग्य उरचें. हेजे फुडें मागतलो ती यो ना यो पूण जे वर्ड जो आहा हेच्या फुडें जो आमी आयज डिक्लेअर करतले की केन्ना परतून आनी कॅन्डल लायट जातले. जर आमी जे आहा हांगा वटपौर्णिमाची महिला ज्यो आसा तेंचे कडेन हात जोडून कळकळीची विनंती करता की तुमकां अशें दिसता की ह्याच जाग्यार वटपौर्णिमा करतले आनी ह्याच जाग्यार तो वड उरतलो आनी उरचो. जे आयज गोंयचे सगळे एक्टिविस्ट आहा जे परिवहन प्रेमी येयलेले आहा देवस्थाना खातीर येयलेले आहा देवाच्या मोगान येयलेले आहा प्रेमान येयलेले आहा ते येयले आनी तुमी येवंक ना अशें म्हाका खरेंच खूब दिसता. हेजे फुडें जी आमची एनावन्स करतले हेजे फुडें आमची कॅन्डल लायट जातली जावं हांगसर सगळे जमतले तेन्ना तुमी अवश्य येवतले आनी आशा बाळगिता की तुमी सगळेच येतले. आनी अशेंच आयकले गेले की हो रातोरात जो वड आहा तो कापून उडोवपाचो आहा केन्ना कापासतात तेंचे तांकां खबर ना. हालींच कोण एक वडाचे पाळ गेल्लेले सांगपाची म्हायती सांगता वडाचे कोणी तरी सांगले खंय देवान ताका कोणी तरी उबो जालो आनी तुज्या दोतोरान खंय आयुर्वेदीक दोतोरान सांगलें आयका म्हाजें खरेंच आयका कोणी तरी सांगलें की हांव देवस्थान पळयता देवा कडेन सांगणे बिगणे गांवा खातीर मागता कोणाचें लग्न जायना कोणाक भुरगीं जायना देवा कडेन मागता बाबा हांकां संतान प्राप्त जावचें हेंचें हें जावचें शुभ कार्य जावचें हांवें देवा कडेन मागताय खुबशे गजाली मागता देवा कडेन. पूण हालीं कोणी तरी कोणाक सांगलें की बाबा तुजें आरोग्य बरें ना तुका कितें जाता जाल्यार एक वडाचें इल्लेशें पाळ व्हर मार आनी हें कर हो उजयल्लो वड आमी फाटल्या दिसांनी देवस्थान हालोवचें कितें हालोवचें म्हणून आमी एके कडेन प्रसादाक गेले आमकां धांवडून घातले आमी जे कमिटी आसले धांवडून घातले. देवाचें घर जे राखणदार त्या राखणदाराचें तुमी हांगासून थंय व्हरोंक सोदता कोण तुमी कोण आमकां धांवडून घातले. तुमकां हांवें सांगूंक सोदता की एक पाळाची गजाल ना एक पाळाचें वडाचें पाळ हांगासर उजयलो कोयतो घेवन कापून व्हरोन घरा उकडून पियालो 7-8 दीस जाले ती शेजारी म्हाका सांगूंक येयली हांव नासलो हांव असो आनी कसल्या कामा खातीर गोंया भायर आसलो म्हाका फोनार फोन मारता कितें तें सांगिना. पूण म्हाका जेन्ना गोंयांत येयलो तेन्ना सांगलें की आयज 7-8 दीस जाले तेणी दोळे आपले दोळे जे आहा ते दोळे अजून धापूंक ना 7 दीस जाले अशें दोळे हें करता पूण न्हिदोंक ना बसोन आहा तो एका जाग्यार बाबा तूं येवन पळय ताका हांगा हाडून सांगणें करून देवा कडेन चूक मागली तेन्ना तो बाबडो बरो जाला. तो मनीस येवंक सोदतालो आयज काही कारणां खातीर तो येवंक पावंक ना पूण आयज हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता हे तर पाळ तर पिवून तो पाळ कापून तर मनीस हो जाता जाल्यार वड कापून कितें जातालो तें तुमी लक्षांत घ्या. आमकां तशेंच प्रसादाचें सांगलें की तुमी जें निवेदन आहा आमी हे प्रसाद घेतलो की देवस्थान थंयच उरलें सगळ्यांचें बरें जावं न्ही तेंच्यांनी सांगलें आनी एक तुमी जाणटो आहा ते जाणट्यान प्रसाद घेताना तें सांगलां की बाबा ती निवेदनां 4-5 निवेदनां आहा तुमी एमपीक दिया सीएमाक दिया तशेंच हांगासरलो आमदार आहा ताका सुद्दां दिया. त्या प्रमाणे आमचे जे कमिटी आहा जे आमचे फुडारी आहा देवस्थाना खातीर पळयता तेंच्यांनी तयारी केल्लेली आहा की आमी व्हरोन दितले आमी दिवपाचें काम करतले तेंच्यांनी आयकपाचें काय ना आयकपाचें तेंच्यांनी पळयतले आनी फुडें आमी तुम्ही आमदाराक दिलें निवेदन आमी आमदाराक आमचो जो आहा आमदाराक जे आमचे आमी एक हें केलां सगळ्यांक वांटून कामां दिले ते व्हरोन दितले अजून पर्यंत दिवंक ना. आमदार हांगसर देवाक पांय पडून वयता तरी पूण जेन्ना प्रोजेक्ट सेंक्शन जाल्लो पळय तेन्ना सरपंच म्हाका दिसता तूं आसलो. हांव सरपंच हांव मेंबर जालो पंचायतीचो सरपंच ना अध्यक्ष जालो नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीचो जिल्हा मेंबर आसा. बीजेपी बूथ प्रेसिडेंट तूं आसलो त्या टायमार. बूथ प्रेसिडेंट मी स्वतः तर बीजेपीनूच आहा न्हू मी स्वतः बीजेपीनूच आसा. हां बीजेपीन हांव सगळ्यांक काय मागता पळय अजून बीजेपीचें कितें वायट उलयलां काय ना पार्टी जावं काय केलें स्वतः एमएलए कसो आयकना तर तुमी स्वतः एमएलए तुमी बीजेपीन आसा बीजेपीचे लोक कशे आयकना. हांव जिल्हा पंचायतीक आहा हांव देवस्थान सांबाळटा इतलेंच हांव काम करता देवस्थान गांवा तर्फे सांबाळटा गांवांक लोकां खातीर सगळें मागता तेज्या खातीर मागलें आमदारा खातीर विचार ताका वचून तेज्या खातीर मागूंक ना. तुम्ही ताका फोन मारून करूंक शकना तेका मांडपाक सांगलेलें एकट्यानी प्रश्न मांडूंक ना. आमी दिल्ली आमी गेल्ले निवेदन दिवपाक हांगा गडकरी साहेबाक आमी आतां घेवन ग्राम सभा घेवन कितें फायदो हेच्या पयलीं आमी सवय मारली हें मारली आमकां केन्नाच एक ड्रॉइंग हांव मेंबर जालो पंचायतीक आमी हांगा 14-15 वर्सां जालीं सांगपाचें म्हटल्यार तुमकां तुमी विचारता म्हूण सांगता 14-15 वर्सां जालीं हांगासर जे हे स्टॅटिस्कोप जे हे काडटा जजमेंट काडटा रोड कसो जावचो कितें जावचो आमी तांकां खूब फावटी सांगलें बाबा रोड जो आहा तो देवस्थान वचून करा पूण ते जे येयल्ले ओडिसाचे येयल्ले खंयचे केरळाचे येयल्ले जावं आनी खंयचे गोंया भायर येयल्ले
आनी तांकां सांगलें तांकां बाबड्यांक कांयच कळना तेंच्यांनी आपल्याक जाय तें केलें कोण वयरसून सांगला म्हणाले कोण वयरसून सांगला खंयसून सांगला कांय खबर ना तुम्ही आमदाराक फोन मारूनय सांगूंक ना अशें अशें कोणी आमदाराक आमी फोन मारप ही कॉन्स्टिट्युन्सीची न्हू हांगा देवाक पांय पडूंक वयता मरे ताका देवस्थान नाका नाका ताका देवस्थान नाका जाल्यार बरी गजाल आमी करता कितें करूंक जाय तें तुम्ही विचारा मरे आमदाराक म्हाका विचारता ताका विचार तुका देवस्थान नाका काय विचार ताका घरा व्हरून दवरता घर बांदला खंय खंय तरी हांगा आनी खंय ताच्या मूळ घरा व्हरून दवरता जाल्यार वेलकम आमी हें करता प्रसाद घेता ताच्या घरा व्हरून दवरता तुका MLA जावन गडकरी कडेन वयचें पडटा म्हणल्यार MLA तुमचें आयकत ना कोण अरे साहेबा सगळ्यांक आमी निवेदन दिलां सगळ्यांक निवेदन दिलां त्या निवेदना प्रमाणे येवंक जाल्लें देवस्थानां आमकां इथं येवंक जाल्लें बाबा आमी देवस्थान पळयता बाबा तुमचें कितें जालां तुमकां कितें आश्वासन दिलें तांकां तो इंट्रस्ट आसलो ते येवपाचो हिंगा सगळे सोशल एक्टिविस्ट येवन बोरवरकार सगळे आहा सगळे बोरवरकार आसा हांव न्हू कोणा खुबशे अडचण कोणा लग्न आहा कोण कोणाक सुये सुतीक म्हणटा कितें आहा पण आमचे बोरवरकार कोण आहा ते येवपाचे येयल्या ह्यान फुडें बोरवकार आनी जमतले सगळ्या महिलांक पांय पडला सुवासिनी अजूनय पडटा ती तुमकां वट पौर्णिमा तर करूंक जाय हेचे फुडें ह्याच जाग्यार करूंक जाय जाल्यार तुमी अवश्य फाल्यां जे आमी उलो मारतले तेन्ना तुमी अवश्य येतले हे देवस्थान म्हाजें हांव म्हणटात पूण हे गांवचें देवस्थान आख्खे गोंयभरचें देवस्थान मिडियाक एकूच रिक्वेस्ट करता की फाल्यां आमी एक्टिविस्ट मेळून जे ट्रान्सलोकेट केल्ले म्हणजे जे लास्ट टायम 6 म्हयने पयलीं जो सांतिनेज वोड कापलोलो आनी मागीर तो व्हरोन गोंय ग्रावंडार लायल्लो न्हू मुद्दम सगळे मिडियाक आपयता हांव आनी त्या झाडा कडेन रावन प्रेस कॉन्फरन्स घेता की त्या झाडाची हालत कितें जाला ती हार्दिक भाई प्रश्न आता तुम्ही तुमच्या तरेन उरले बाकीचे आपल्या तरेन उरले शंकर कोळजी आपल्या तरेन उरलेलो हय तुमकां दिसता इतले तुम्ही आवाज रेस केलो सरकारा मेरेन तुमचो आवाज वयतलो एक प्रश्न जालो कंटिन्युटी करता ती स्थानिक बायलां जी परवरची आसली ती वडा फेरे मारताली ती बायलां आयज इतले प्रोटेस्टाक कित्याक ना तेंचेर कोणें दबाव हाडलेलो आसा कितें कारण कितें आहा हांव कारण काय सांगू म्हाजें काम हांवें सांगपाचें हेच्या फुडें सांगता हेच्या फुडें आमी सांगून थकले अजूनय सांगता माध्यमांत तुमच्या मिडिया थ्रू सांगता सगळ्यांक तुमकां तर वोट जर जाय वटपौर्णिमा करपाक आतां सांगता आनी सांगलां हेच्या पयल्यान वटपौर्णिमा तर करपाक जाय तुमी हांगासर सगळ्यां उबी रावतली किंवा फक्त वटपौर्णिमेक हांगासर वोट सोडून येतली ती वोट आसा काय ना थोडी म्हाका फोन मारतली वोट उरला काय ना आनी म्हणून येवन पळया खूब व्हडलो ग्रूप केल्लो आमी वॉट्सअप ग्रूप केल्लो सगळ्यांक आमी सीएमांक सुद्दां हात जोडटा की हांव त्या पार्टीचो जे सरकार त्या पार्टीचो हांव सीएमांक सुद्दां मागता भाऊक सुद्दां मागता जे आमदारा कडेन सुद्दां हांव हात जोडटा कित्याक देवस्थान सामकें जागृत देवस्थान हांव नको तांकां कितें एक्सपिरियन्स आहा तुमी हांव तांकां हात जोडटा की हांव हें म्हणिना की येवं नाका हें करा तुमी अवश्य येया आनी पळया काय कितें आहा तें आनी जाता तितलें वाचोवपाचें काम करा खंयच्या स्टेजी मेरेन वयता तुमी वाचोवपा खातीर आमी कितें करपाचें आहा तें आमी हायकोर्टान मॅटर आहा आमचे जे वांगडी आहा जे फुडारी आहा हांव एकटो ना गांवचे लोक आहा जेन्ना खरेंच जाय पडटलें तेन्ना आमी कितें करपाचें तेन्नाच सांगतले आमी आतां फाल्यांचें हियरींग आहा ते डॉक्टर ट्री पळय आहा न्ही ही कंपनी तांकां पळय कॉन्ट्रॅक्ट दिला ट्रान्सलेटमेंट करपाक तांकां फाल्यां आपयल्या कोर्टान हायकोर्टान आपयल्या तांकां कित्याक आमकां तांकां चॅक करूंक जाय कोण ते तांकां कितें एक्सपिरियन्स आहा हांकां कितें क्रेडेन्शियल्स आहा हेंची कॅपेसिटी कितें आहा ट्रान्सलोकेट करपाक एक वोड उबारून व्हरपाक हे हांदे धरून आनी मोडान धरून फकाणां न्ही ती इज नॉट इजी टास्क सो आमकां पळोवंक जाय की फॉरेन दे हॅव द एक्सपर्टीज आनी हेजे फुडें फाटीं केला काय म्हण ट्रान्सलोकेट व्हडले वोड हेच्या व्हडले वोड एक्सपिरियन्स आनी प्रोजेक्ट आतां केन्ना सँक्शन जालो खंयची एक मिनीट एक कंप्लीट करता पडलें हे आतां पळय फाल्यां हियरींग जावन आमी सगळे एक्टिविस्ट मेवतले आनी फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन पळय जे आहा न्ही जाय जाल्यार आमी डेली नायट विजील करतले हिंगा जशें आमी शिवोली केला तशें हिंगाच करतले ओके खंयचे कितें जाल्लो खबर आहा ते तुमकां सगळें खूब जालें खूब ना हे एक सांगू खंयच्या इयरान हो प्रोजेक्ट सँक्शन जालो तेन्ना तुमकां सांगूंक नासलें वोट बीन वयतलो बीन म्हणून आमकां कांयच दाखोवंक नासलो आमी दाखय तेन्ना दाखयले जाल्यार आमी आयज हें फडफडचें जेन्ना गडकरीन कितें आश्वासन दिलें गेल्या तेन्ना गडकरीन तुमकां कितें आश्वासन दिलें तुमी गेल्ले तेन्ना आमी गेल्ले गडकरी हांव आसलो हांवें विटनस गडकरीन साहेबान सांगलें आमकां की जाता तितलो आपूण प्रयत्न करता की हो वोट जो आहा तो वाचोवपाक हो कित्याक काय म्हणून तें कन्सल्टंटान सांगलें तांकां की जे वोट जो आहा वाचोवपाक एक गावो शकता कित्याक जो पोल जो आहा तो पोल मदीं येतलो दोनूय वाटेन पोल आसले जाल्यार अडचणीचो विचारलो ते कन्सल्टंटान ताका भरपूर बरें एक्सप्लेन केलें की जो
पोल आहा तो मदीं आहा त्या निमतान आमी तांकां तें सांगलें आमी प्रसाद घेवन जे अडचण येता जे खाद्य बीन जाल्यार आमी ते तुमी सांगता प्रमाणे तुमकां जाय ते प्रमाणे हें करता की आमी तेन्ना थंयसरूच सांगलां की आमकां एक 2-3 मिनटां 6 मिनटां उलोवंक गावलो आमी तेन्ना सांगलें की आमकां रोडाक जावं ओव्हरब्रिजाक ऑब्जेक्शन अजूनही सांगता पूण आमचो वोड आहा झाड जे आहा देवस्थानचे जागृत हे आहा ते वाचोवचें की जे झाड हांगसर कापले गेले आमी तांकां सांगलें की ही झाडां येदी मोठी झाडां धाकटे धाकटे आतां नवे जनरेशन आहा जे नेव सुनो येतले गांवांत तांकां पोंग गावचें ना तांकां वटपौर्णिमा जावं उत्सव करूंक गावचें आणि बॉम्बे देखून फ्लायओव्हर येता न्ही ते एरावंड ट्री बांदल्या बँड घेतला कित्याक झाड सांबाळपाक हिंगा कसली गरज आहा व्हड फाल्यां आमचें हियरींग आहा फाल्यां 10:30 हायकोर्टान हियरींग आहा हियरिंगा प्रमाणे आउटकम प्रमाणे आमी डिसायड करतले आनी एनावन्स करतले फाल्यां देव बरें करूं. एक ग्रुप फोटो घेता मातशें रावता.